ನಮ್ಮ ಕರ್ತರಾದ ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತರವರ ಪ್ರಸಾದವು, ದೇವರ ಪ್ರೀತಿಯು ಮತ್ತು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರ ಅನ್ಯೋನ್ಯತೆಯು ನಿಮ್ಮೆಲ್ಲರೊಡನೆ ಇರಲಿ. ಪ್ರೀತಿಯ ಬಂಧು ಬಾಂಧವರೇ, ಈಗಾಗಲೇ ಪ್ರಸ್ತಾವನೆಯಲ್ಲಿ ನಾವು ಕೇಳಿದಂತೆ ಇವತ್ತು ಮಾತೆ ಮರಿಯಮ್ಮನವರ ಹುಟ್ಟು ಹಬ್ಬವನ್ನು ಆಚರಿಸ್ತೇವೆ. ಅಷ್ಟು ಮಾತ್ರವಲ್ಲ, ಹೊಸ ತೆನೆಗಳನ್ನು, ನಮ್ಮ ಭೂಮಿಯು ಕೊಟ್ಟ ಹೊಸ ಫಲಗಳನ್ನು ದೇವರಿಗೆ ಅರ್ಪಿಸಿ ಕೃತಜ್ಞತೆಯನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸಿ ಅದನ್ನು ಆಶೀರ್ವದಿಸುತ್ತೇವೆ. ಇವತ್ತು ಈ ಹಬ್ಬ ಆಚರಿಸ್ತಿರುವಾಗ ಇನ್ನೊಂದು ಪ್ರಧಾನವಾದ ಸಂಗತಿಯನ್ನು ನಾವು ನೆನಪಿಗೆ ತಂದುಕೊಳ್ಳುತ್ತೇವೆ. ಅದು ಹೆಣ್ಣು ಮಕ್ಕಳ ದಿನ. ಇವತ್ತು ನಾವು ಈ ದಿನವನ್ನು ಮಾತೆ ಮರಿಯಮ್ಮನವರ ಜನ್ಮದೊಂದಿಗೆ ಹೆಣ್ಮಕ್ಕಳ ದಿನವನ್ನಾಗಿ ಆಚರಿಸುತ್ತೇವೆ. ಹೆಣ್ಮಕ್ಕಳಿಗೆ ಆದರ ಗೌರವ ತೋರುವುದು ನಮ್ಮೆಲ್ಲರ ಕರ್ತವ್ಯವಾಗಿದೆ. ಇವತ್ತು ಮಾತೆ ಮರಿಯಮ್ಮನವರು ನಮಗೆ ಈ ಆದರ್ಶವನ್ನು ತೋರಿಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ. ಒಂದು ಸ್ತ್ರೀಯು ತಾಯಿಯಾಗಿ, ಮಡದಿಯಾಗಿ, ತಾಯಿ ಅಥವಾ ತಂಗಿ, ಅಕ್ಕನಾಗಿ, ಮಗಳಾಗಿ ತನ್ನ ಬೇರೆ ಬೇರೆ ಕರ್ತವ್ಯಗಳನ್ನು ನಿಭಾಯಿಸುವಾಗ ದೇವರು ಅವರೊಂದಿಗೆ ಇರಲಿ ಮತ್ತು ಅವರನ್ನು ಕಾಪಾಡಲಿ ಎಂದು ಈ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ನಾವು ಬೇಡೋಣ. ಧರ್ಮೋಪದೇಶ ಕಾಂಡದಿಂದ ವಾಚನ. ನೀವು ನಿಮ್ಮ ದೇವರಾದ ಸರ್ವೇಶ್ವರನ ಮಾತನ್ನು ಶ್ರದ್ಧೆಯಿಂದ ಕೇಳಿ, ನಾನು ಈಗ ನಿಮಗೆ ಬೋಧಿಸುವ ಅವರ ಆಜ್ಞೆಗಳನ್ನೆಲ್ಲ ಅನುಸರಿಸಿ ನಡೆದರೆ, ಅವರು ಜಗದ ಎಲ್ಲ ಜನಾಂಗಗಳಿಗಿಂತ ನಿಮ್ಮನ್ನು ಉನ್ನತ ಸ್ಥಿತಿಗೆ ತರುವರು. ನಿಮ್ಮ ದೇವರಾದ ಸರ್ವೇಶ್ವರನ ಮಾತಿಗೆ ಕಿವಿಗೊಟ್ಟು ನಡೆದರೆ ಈ ಕೆಳಕಂಡ ಶುಭಗಳೆಲ್ಲ ನಿಮಗೆ ಪ್ರಾಪ್ತವಾಗುವು. ನಿಮಗೆ ನಿಮ್ಮ ಊರಲ್ಲೂ ಅಡವಿಯಲ್ಲೂ ಶುಭ ಉಂಟಾಗುವುದು. ನಿಮ್ಮ ಸಂತಾನಕ್ಕೆ ವ್ಯವಸಾಯಗಳು, ದನ ಕುರಿ ಮುಂತಾದ ಪಶುಗಳಿಗೂ ಶುಭ ಉಂಟಾಗುವುದು. ನಿಮ್ಮ ಧಾನ್ಯಕ್ಕೂ ಅದರಿಂದ ಮಾಡುವ ಭೋಜನಕ್ಕೂ ಶುಭ ಉಂಟಾಗುವುದು. ನೀವು ಕೆಲಸಕ್ಕೆ ಹೋಗುವಾಗಲೂ ಬರುವಾಗಲೂ ಶುಭ ಉಂಟಾಗುವುದು. ನಿಮ್ಮ ಕಣಜಗಳು ಯಾವಾಗಲೂ ತುಂಬಿ ಇರುವಂತೆ ಹಾಗೂ ನಿಮ್ಮ ಪ್ರಯತ್ನಗಳೆಲ್ಲ ಸಫಲವಾಗುವಂತೆ ನಿಮ್ಮ ದೇವರಾದ ನಿಮಗೆ ಶುಭವನ್ನು ಅನುಗ್ರಹಿಸುವರು. ಅವರು ನಿಮಗೆ ಕೊಡುವ ನಾಡಿನಲ್ಲಿ ನಿಮಗೆ ಶುಭವನ್ನೇ ಉಂಟು ಮಾಡುವರು. ಸರ್ವೇಶ್ವರ ನಿಮ್ಮ ಪಿತೃಗಳಿಗೆ ಪ್ರಮಾಣ ಮಾಡಿದ ಮೇರೆಗೆ ನಿಮಗೆ ಕೊಡುವ ನಾಡಿನಲ್ಲಿ ಅವರು ನಿಮಗೆ ಸಂತಾನ, ಪಶು, ವ್ಯವಸಾಯ ಸಮೃದ್ಧಿಯನ್ನುಂಟು ಮಾಡುವರು. ಸರ್ವೇಶ್ವರ ಆಕಾಶದಲ್ಲಿರುವ ತಮ್ಮ ಜಲನಿಧಿಯನ್ನು ತೆರೆದು ನಿಮ್ಮ ನಾಡಿನ ಮೇಲೆ ಬೆಳೆಗೆ ಬೇಕಾದ ಹಾಗೆ ಮಳೆಯನ್ನು ಸುರಿಸಿ ನಿಮ್ಮ ಎಲ್ಲ ವ್ಯವಸಾಯವನ್ನು ಫಲಭರಿತವನ್ನಾಗಿ ಮಾಡುವರು. ದೇವರ ವಾಕ್ಯವಿದು. ಪ್ರೀತಿಯ ಸಹೋದರ ಸಹೋದರಿಯರೇ, ಆದಿಯಲ್ಲಿ ಆದಮನಿಗೆ ಇಬ್ರು ಮಕ್ಕಳಿದ್ರು, ಕಾಯಿನ ಮತ್ತು ಆಬೇಲ. ಅವರು ದೇವರಿಗೆ ಬಲಿಯನ್ನು ಅರ್ಪಿಸಿದರು. ಕಾಯಿನನ ಬಲಿಯು ಅರ್ಪಿತವಾಗಲಿಲ್ಲ, ಆದರೆ ಆಬೇಲನ ಬಲಿಯು ಅರ್ಪಿತವಾಯಿತು. ಆತನು ತನ್ನ ಹೊಲದಲ್ಲಿ ಬೆಳೆದ ಹೊಸ ತೆನೆಗಳನ್ನು ತಂದು ದೇವರಿಗೆ ಅರ್ಪಿಸಿದನು. ಅಂತೆ ನಾವಿವತ್ತು ಈ ಹೊಸ ತೆನೆಗಳನ್ನು ದೇವರಿಗೆ ಅರ್ಪಿಸುತ್ತಾ ಇದ್ದೇವೆ. ನಿಮ್ಮ ಉತ್ತರ ದೇವರೇ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರವಾಗಲಿ. ತಂದೆ, ನಿಮ್ಮ ಪ್ರೀತಿ ಆದರಗಳಿಂದ ಈ ಪ್ರಥಮ ಫಲವನ್ನು ನಮಗೆ ನೀಡಿದ್ದೀರಿ. ನಮ್ಮ ಕರಗಳ ಶ್ರಮವನ್ನು ಆಶೀರ್ವದಿಸಿದ್ದೀರಿ. ಈ ಫಲದ ಮೂಲಕ ನಾವು ಸಮೃದ್ಧಿ ಹೊಂದುವಂತೆಯೂ ಪರಿಶುದ್ಧರಾಗಿ ಬಾಳುವಂತೆಯೂ ಮಾಡಿರಿ. ದೇವರೇ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರವಾಗಲಿ. ನಾವು ಬೆಳೆಸಿರುವ ಈ ಫಲವು ನಮ್ಮ ದೇಹಕ್ಕೆ ಪೌಷ್ಟಿಕಾಂಶವನ್ನು, ಮನಸ್ಸಿಗೆ ತೃಪ್ತಿಯನ್ನು ನೀಡಲಿ. ಒಂದು ದಿನ ನಿಮ್ಮ ಸ್ವರ್ಗ ಸಾಮ್ರಾಜ್ಯದ ಸಂಪೂರ್ಣ ಭಾಗ್ಯದಲ್ಲಿ ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಪಾಲುಗಾರರಾಗುವಂತೆ ಮಾಡಿರಿ. ದೇವರೇ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರವಾಗಲಿ. ಬಲಿಪೂಜೆಯ ಭೋಜನದಲ್ಲಿ ನಿಮ್ಮ ಕುಮಾರರನ್ನೇ ಬಲಿಯಾಗಿ ಅರ್ಪಿಸಿ ನಮಗೆ ನೀಡಿರುವಿರಿ. ನಾವು ಸೇವಿಸುವ ಈ ಆಹಾರ ಅಂತಿಮ ಭೋಜನದಲ್ಲಿ ಭಾಗವಹಿಸಲು ನಮ್ಮನ್ನು ಶಾರೀರಿಕವಾಗಿಯೂ ಆಧ್ಯಾತ್ಮಿಕವಾಗಿಯೂ ಸಿದ್ಧಗೊಳಿಸಲಿ. ದೇವರೇ, ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರವಾಗಲಿ. ಸರ್ವ ಸೃಷ್ಟಿಗಳ ದೇವರೇ, ಸೃಷ್ಟಿಗಳ ಜೀವದಾತರು, ಅದನ್ನು ಪಾಲಿಸುವವರು ನೀವೇ. ನಮ್ಮೆಲ್ಲರ ಪೋಷಣೆಗೆ ನೀವಿತ್ತ ಈ ಹೊಸ ಬೆಳೆಯನ್ನು ಆಶೀರ್ವದಿಸಿರಿ. ನಮ್ಮ ಜೀವನಾಧಾರಕ್ಕಾಗಿ ಭೂಮಿಯನ್ನು ಸೃಷ್ಟಿಸಿ ಮಾನವನಿಗೆ ಕೊಟ್ಟಿರುವಿರಿ. ನೀವೇ ನೀಡಿದ ಈ ಭೂಮಿಯಿಂದ ಸಂಗ್ರಹಿಸಿದ ಧಾನ್ಯಗಳು ನಮ್ಮ ಜೀವನಕ್ಕೆ ಆಧಾರವಾಗಿ ಇತರರ ಉಪಯೋಗಕ್ಕೂ ನೆರವಾಗಲಿ. ಇದನ್ನು ಸೇವಿಸುವ ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಸದಾ ನಿಮಗೆ ಕೃತಜ್ಞರಾಗಿದ್ದು, ನಿಮಗೆ ಧನ್ಯವಾದಗಳನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸುತ್ತಾ ನಿಮ್ಮನ್ನು ಮಹಿಮೆ ಪಡಿಸುವಂತಾಗಲಿ. ನಮ್ಮ ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತರ ಮುಖಾಂತರ ನಿಮ್ಮನ್ನು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತೇವೆ. ಆಮೆನ್. ಪ್ರೀತಿಯ ಸಹೋದರ ಸಹೋದರಿಯರೇ, ಪಕ್ಷಿಗೆರೆಯ ಬಂಧು ಮಿತ್ರರೇ, ತಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ಈ ಶುಭ ದಿನದ ಶುಭಾಶಯಗಳನ್ನು ಕೋರುತ್ತೇನೆ. ಪಕ್ಷಿಗೆರೆ ಸರ್ವಧರ್ಮ ಸೌಹಾರ್ದತೆಯ ಕೇಂದ್ರ ಬಿಂದುವಾಗಿದೆ. ಒಂದು ಸಂತೋಷದ ಸುದ್ದಿ ಏನೆಂದರೆ, ಎರಡು ಧರ್ಮೀಯರ ಚೌತಿ ಹಾಗೂ ತೆನೆ ಹಬ್ಬದ ಸಂಭ್ರಮ ಜೊತೆ ಜೊತೆಯಾಗಿ ಆಚರಿಸುವ ಈ ಸೌಭಾಗ್ಯ ನಮಗೆ ಲಭಿಸಿದೆ. ಈ ಸುಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಸಮಸ್ತ ಹಿಂದೂ ಬಾಂಧವರಿಗೆ ಗಣೇಶ ಹಬ್ಬದ ಶುಭಾಶಯಗಳನ್ನು ಕೋರುತ್ತಾ ದೇವರ ಆಶೀರ್ವಾದಗಳನ್ನು ತಮ್ಮ ಮೇಲೆ ನಾನು ಬೇಡುತ್ತೇನೆ. ಇಂದು ಸಾರ್ವಜನಿಕ ಗಣೇಶೋತ್ಸವ ಸಮಿತಿಯವರ ಸಂಪೂರ್ಣ ಸಹಕಾರಕ್ಕಾಗಿ ಅಧ್ಯಕ್ಷರಾದಂತ ಶ್ರೀ ಗಣಪತಿ ಆಚಾರ್ಯ ಹಾಗೂ ವಿಶೇಷವಾಗಿ ನಮ್ಮ ಮಿತ್ರರಾದ ಧನುಂಜಯ ಶೆಟ್ಟಿಗಾರ್ ಅವರಿಗೆ ತುಂಬು ಹೃದಯದ ಧನ್ಯವಾದಗಳನ್ನು ನಾನು ಸಮರ್ಪಿಸುತ್ತೇನೆ. ಈ ಸ್ಥಳಾವಕಾಶವನ್ನು ನಮಗೆ ಮಾಡಿಕೊಟ್ಟಂತ ಈ ಶಾಪಿನ ಮಾಲಕರಾದಂತ, ಈ ಬಿಲ್ಡಿಂಗ್ ನ ಮಾಲಕರಾದಂತ ಪ್ರಶಾಂತ್ ಶೆಟ್ಟಿಗಾರ್ ಅವರಿಗೆ ಮತ್ತು ಅವರ ಕುಟುಂಬದವರಿಗೂ ಕೂಡ ನಾನು ತುಂಬು ಹೃದಯದ ಧನ್ಯವಾದಗಳನ್ನು ಅರ್ಪಿಸುತ್ತೇನೆ. ರಿಕ್ಷಾ ಚಾಲಕ ಮಾಲಕ ಸಂಘದ ಅಧ್ಯಕ್ಷರು ಹಾಗೂ ಸರ್ವ ಸದಸ್ಯರಿಗೆ ಕೂಡ ನನ್ನ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. ಇಲ್ಲಿಗೆ ಬಂದಂತ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ನಾವು ಪರಿಶೀಲಿಸುವಾಗ ಇಲ್ಲಿದ್ದಂತ ಎಲ್ಲ ಸಹೋದರರು ನಮಗೆ ಇಲ್ಲೇ ಮಾಡಿ ನಾವೆಲ್ಲ ತರದ ಸಹಕಾರವನ್ನು ನೀಡುತ್ತೇವೆ, ವಿದ್ಯುತ್ ಅನ್ನು ಕೂಡ ನಾವು ನಿಮಗೆ ಕಲ್ಪಿಸುತ್ತೇವೆ ಎಂಬ ಭರವಸೆಯನ್ನು ಅವರು ನೀಡಿದ್ದರು ಮತ್ತು ಅವರು ಸಂಪೂರ್ಣ ಸಹಕಾರವನ್ನು ನೀಡಿದ್ದಾರೆ. ಆದ ಕಾರಣ ಎಲ್ಲ ರಿಕ್ಷಾ ಚಾಲಕ ಮಾಲಕ ಸಂಘದ ಅಧ್ಯಕ್ಷರಿಗೆ, ಸರ್ವ ಸದಸ್ಯರಿಗೆ ನಮ್ಮ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. ಅಧಿಕೃತ ಅನುಮತಿ ನೀಡಿದ ಸ್ಥಳೀಯ ಪಂಚಾಯಿತಿ ಪಿಡಿಒ ಅರುಣ್ ಡಿಸೋಜಾ, ಅಧ್ಯಕ್ಷರು ಮಯ್ಯಾದಿ ಮತ್ತು ಎಲ್ಲ ಸದಸ್ಯ ಹಾಗೂ ಸಿಬ್ಬಂದಿ ವರ್ಗದವರಿಗೂ ಕೂಡ ನಾನು ಕೃತಜ್ಞತೆಗಳನ್ನು ಈ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಸಲ್ಲಿಸುತ್ತೇನೆ. ಇಂದಿನ ಮೆರವಣಿಗೆಗೆ ಧ್ವನಿವರ್ಧಕ ಅನುಮತಿ ಹಾಗೂ ಸರ್ವ ರಕ್ಷಣೆಯನ್ನು ನೀಡಿದ ಮುಲ್ಕಿ ಪೊಲೀಸ್ ಠಾಣಾಧಿಕಾರಿ ಹಾಗೂ ಎಲ್ಲ ಸಿಬ್ಬಂದಿ ವರ್ಗದವರಿಗೂ ಕೂಡ ನನ್ನ ಹೃತ್ಪೂರ್ವಕ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. ಇಂದಿನ ಈ ನಮ್ಮ ಪ್ರಾರ್ಥನಾ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮವನ್ನು ನೆರವೇರಿಸಲು ಹಾಗೂ ಮೆರವಣಿಗೆಗೆ ಸಹಕಾರವನ್ನು ನೀಡುವ ಎಲ್ಲ ಪಕ್ಷಿಗೆರೆಯ ಬಂಧು ಮಿತ್ರರಿಗೆ, ವ್ಯಾಪಾರಸ್ಥರಿಗೆ ನಮ್ಮ ಕೃತಜ್ಞತೆಗಳನ್ನು ಈ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ನಾನು ಸಲ್ಲಿಸುತ್ತೇನೆ. ಮಗದೊಮ್ಮೆ ತಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ತುಂಬ ಹೃದಯದ ಕೃತಜ್ಞತೆಗಳನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸುತ್ತೇನೆ. ದೇವರು ತಮ್ಮೆಲ್ಲರನ್ನು ಆಶೀರ್ವದಿಸಲಿ ಎಂದು ಬೇಡುತ್ತೇನೆ. मोगाचेनो आतां पुरशावाची मांडावळ पयलें कुरीस वेता आनी ताच्या उपरांत दोगां भुरगीं वात करून वेतात. ताच्या उपरांत फाटल्यान बँड, बँडा उपरांत भुरगीं पुरशावार वेतात आनी ताच्या उपरांत आमी व्हडांनी फाटल्यान वयचें आनी निमाणें वेहिकल वाहन आसतलें. गवळी परिशदेच्या सांद्यांनी वाड्याच्या गुरकारांनी फाटल्यान रावचें, वाड्याच्या गुरकारांनी फाटल्यान नवें काम घेवन रावचें. ताच्या मुखार गोळी परिशद संद्यांनी पुरशवाक आमकां शिस्त सांबाळूंक सहकार दिवचें. त्या देखून मोदें मोदें रावा आनी तशेंच वेहिकल येता आसतना तांकां सगळो जागो सोडून दिवन आमी शिस्तेन भक्तेन उलयनासतना आमी सकट सांगाता गवया म्हणलें गीत गावचें. भुरगीं उडाक दवरा. पयलें एक फूल हांगासर मोरये अर्पोवचें, एकच फूल हांगासर सदांच्या बरी एक फूल हांगासर दवरचें. ताच्या उपरांत ग्रोट्टो कडेन वचून आमी सांगाता मेळचें, थंयसर फुलां मोरयेक अर्पून ताच्या उपरांत आमी इगर्जे भितर वयचें. त्या देखून शिस्तीन आनी भक्तीपणान आमी वयचें. वाटेर येतना फुलां शिंपी नाका, भुरगीं जागो. चोकर सांगात आमी. आज आमी तुका मान करूंक आमी तुजी भुरगीं फुलां हांगासर आयल्या आमकां हर एक लागीं आमचे आमचे म्हणल्यार कुटाम दिल्ल्या खातीर आज आमी तुका अर्घ दिता, तुका आमी दिन वाचता। आमच्या कुटुंबांत केल्ल्या बरेपणा खातीर तुजो उपकार आठयता। आमच्या संगाता तूं सदांच आसाय, आमची आवय जावं आनी आमचें जिवीत तूं चलोवन व्हरना आसाय। त्या देखून आज आमी तुका विशेश तरान अर्घ दिता, तुका आमी दिन वाचता। तर बाळोक मरये आमचेर हर एकल्याचेर तुज्या आशिर्वाद आवत, आमकां तुज्या मोगान भर, तुज्या कृपेन भर, आमची कुटुंबां भगेवन करूंक जशें तूं वावर केलोय तशेंच आमी हर एकल्यांनी वावर करूंक आमकां कृपा दी। ह्या आमी मागता तुज्या पुतीन जल्मल्ल्या तुज्या पुता आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजभर चलयता ससनाच्या ससना। आमेन। मोरिये ओ Gorsia, Delicata, Morina, Gaia, Tesoro, Tu che vuoi far morire, o soli, pasari, per dai mai uso, Gesù ciao, caso, morire, o corsia, morire, Sergicia di Sasso, Auro tu, Granasu, Isura, Andika, Sadrmai, Orika, Morire, O Corsia, O Corsia, morire. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं। नमान मरिया कृपेन भरिल्ले समजे संगता श्री आमच्या दुसदेव वासुदेवी पॉल जेगुस्तो जेसो। नमान मरिया कृपेन भरिल्ले समजे संगता श्री आमच्या दुसदेव वासुदेवी पॉल जेगुस्तो जेसो। देवान बरी एक कृपेन बरयल्लें समजे संगाता श्री आमच्या सदैव सदैव पाव जग सचेस. महिमा बापाक आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या. ऐका भुरग्यांनी सगळ्यांनी वचून मुकल्या बांकांनी बसचे, फाटी कोणी बसचे नाका, मुखार लागी लागी बसचे, फाटल्यान वडां बसता जाय की तरी कोण. आतां भुरगीं पयले मुखार वचून. समेस्त आमी बसया. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, मुरये मायन आनी तिच्या विनांतेन देवान आमकां राखलां सांबाळ्ळां. आमचो पुरशां भोव अपूर्बेन जालो पावसा विणे आमकां राखल्याक दनया देवाक आमी अर्गां बलिदान आमी भेटोवया. ताचे संगी आज सभाजनाचे तेसांव आसात, हांव वाचून सांगता. पयल्यान अर्गां मीस भेटयतात लॉयड आनी प्रिमा डिसोजा पवित्र कालजवाडो, जोजेफ लुसी डिसोजा पवित्र कालजवाडो, अपोलिनरी सिक्वेर आनी कुटाम वेलंकणी वाडो, सुनील मोरास आनी कुटाम नित्यादार वाडो, फ्लाविया आनी फ्रांसीस कुटिनो सांजूद वाडो, रॉकी मिरांदा आनी कुटाम मादर तेरेजा वाडो, किस्तू कोएल्लो आनी कुटाम पवित्र कालजवाडो, जेसिंता प्रियांका डिसोजा मादर तेरेजा वाडो, जेवणीस लोबो ल्हान वाडो, दुलसीन डिसोजा वेलंकणी वाडो, केवीन कुटिनो सांजूद वाडो, डायना बरबोजा मादर तेरेजा वाडो, विनीता कुटिनो सांजूद वाडो, जजलीन डिसोजा पवित्र कालजा वाडो, एलियास लीना कुटिनो सांजूद वाडो, प्रकाश काब्राल सुरतगाल, विक्रम दहलमी डिसोजा नित्यादार वाडो, विवियन वाल्सा डिसोजा नित्यादार वाडो, जॉन्सन फेर्नांडीस आनी कुटाम ल्हानफुल वाडो, रोनाल्ड फेर्नांडीस आनी कुटाम पवित्र कालजा वाडो, अविनाश डिसोजा नित्यादार वाडो, गॉडविन मंतेर आनी कुटाम पवित्र कालजा वाडो, डेलिशा डिसोजा ल्हानफुल वाडो, विलियम सल्डान आनी कुटाम पवित्र कालजा वाडो, हेलेन वास आनी कुटाम पवित्र कालजा वाडो, फेनेला क्लाल्टन डिसोजा वेलंकणी वाडो, जॉन सल्डान आनी कुटाम पवित्र कालजा वाडो, रॉडनी शरण मंतेरो पवित्र कालजा वाडो, अर्शिता डिसोजा पवित्र कालजा वाडो, जेरोम कुटिनो वेलंकणी वाडो, नॉर्बर्ट जानेट कुटिनो सांजूद वाडो, एवजीन सिक्वेरा पवित्र कालजा वाडो, ज्योती मरिया डिसोजा ल्हानपूल वाडो, किशोर विलियम डायस आनी कुटाम मदर तेरेजा वाडो, विन्सेंट फ्रेडल पत्रावो मदर तेरेजा वाडो, एल्स्टन आनी एशलन आल्मेडा नित्यादार वाडो. फादर जॉन्सन डिमेलोच्या जल्मा दिसाच्या संदर्भी अर्गां जावन मीस भेटयता जेरोम आनी आयरीन डिमेलो नित्यादार वाडो, वेलंकणी मायच्या मनाक अर्गां मीस भेटयता ॲनी मेरी डिसोजा वेलंकणी वाडो, घरच्या आल्माव बसून मीस भेटयता गॉडविन मंतेर आनी कुटाम पवित्र कालजा वाडो, सेवरीन डिसोजा पवित्र कालजा वाडो, देवदीन एल ए सिक्वेर आनी जोस्पिन सिक्वेराच्या आत्म्या बसून मीस भेटयता अर्सुला आनी क्रिस्टन सिक्वेरा मादर तेरेजा वाडो, देवदीन जॉन एवजीन सिक्वेराच्या आत्म्या बसून मीस भेटयता रोलविटा डिसोजा नित्यादार वाडो, देवदीन जॉन एवजीन सिक्वेराच्या आत्म्या बसून मीस भेटयता अर्सुला आनी क्रिस्टन सिक्वेरा मादर तेरेजा वाडो, देवदीन पास्कल रेमेडी आनी डॉल्पी कुटिनोच्या आत्म्या बसून मीस भेटयता थॉमस कुटिनो आनी कुटाम मादर तेरेजा वाडो, देवदीन एडवर्ड कुटिनोच्या आत्म्या बसून मीस भेटयता डॉनस कुटिनो आनी कुटाम ल्हानफुल वाडो, देवदीन स्टॅनी कुटिनोच्या आत्म्या बसून मीस भेटयता मेबल एस कुटिनो आनी कुटाम सांजूद वाडो, देवदीन पास्कल रेमेडी आनी डॉल्पी कुटिनोच्या आत्म्या बसून मीस भेटयता विन्नी कुटिनो वेलंकणी वाडो, देवदीन लिल्ली मिरांदाच्या आत्म्या बसून मीस भेटयता विल्फ्रेड मिरांदा आनी कुटाम ल्हानफुल वाडो, देवदीन चार्ल्स वासाच्या आत्म्या बसून 15 वर्सांच्या उगडासा मीस भेटयता हेलन वास आनी कुटाम पवित्र कालजा वाडो, देवदीन अँथनी आनी मागदलेन नोराच्या आत्म्या बसून मीस भेटयता फ्लोरा डिसोजा सांजूद वाडो, देवदीन एडवर्ड कुटिनोच्या आत्म्या बसून मीस भेटयता रोसी कुटिनो आनी भुरगीं ल्हानपूल वाडो, घरच्या आनी गरजेवंत आत्म्या बसून मीस भेटयता डॉल्पी मिरांदा आनी कुटाम मदर तेरेजा वाडो, फुलगोत्रींच्या आत्म्या बसून मीस भेटयता डॉल्पी मिरांदा आनी कुटाम मदर तेरेजा वाडो, देवदीन आपोलीन लोबाच्या आत्म्याक बसून मीस भेटयता लीना जोकीम डिसोजा वेलंकणी वाडो, देवदीन जेरोम मोंतेरो आनी जॉन कुटिनोच्या आत्म्या बसून मीस भेटयता शनल रुबी आनी शनन पर्ल वेलंकणी वाडो, देवदीन जोसेफ आयरीन आनी रिचर्ड डिसोजा आत्म्या बसून मीस भेटयता मेघना रिया आनी रियोन मदर तेरेजा वाडो. तशेंच कटील बिरगजीचो श्रीमान पीटर रेबेल्लो ब्रेन हेमरेज जावन बहारैन हॉस्पिटलान फाटल्या 4 म्हयन्यांत हांव कॉमंत आसा. ताका पतीन आनी दोगां भुरगीं आसात. ह्या बाबाक बेगीनच भलायकी मेळच्याक फाटीं गांवाक येवंक साध्य जावच्या खातीर ताच्या इश्टान हे मी आमच्या मानेस्त वाल्टर डिसोजांनी मीस दिलां. ताच्या इतिहासां खातीर ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी आमी मागया. हाचे संगी आमची अरी एकल्याची मागणी तेसांवां मुरये मुखांत सर्गीच्या बापा ते आमी उबान दिवया. आमच्या गरजां खातीर ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी आमी मागया. आनी प्रत्येक जावन आज चलया भुरग्यांचो दीस आचरण करतना आमच्या कुटुंबांत आसच्या ल्हानां व्हडां चलयां भुरग्यां खातीर विशेश तरान देवाची मजत करपाक तांचेर आमी मागून घेवया. समेस्त आमी उबे रावया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांव जो आसा जो आसलो आनी जो सदांच आसतलो त्या भोवमुगाळ देवाची कृपा आनी शांती तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मुगाळ भाव भयणीनो भुरग्यांनो युवा जाणांनो आयच्या फेस्ताच्या संभ्रमांचें महत्व आमी थंय भायर कन्नडांत आयकलें. आमच्या विगार बापांनी हांगासर सांगलां, हें फेस्त आमकां सगटांक अर्थाभरीत जावं दी आनी हें मिसाचें बलिदान आमी भेटोवंक आयतीन जाता आसतना आमच्या हर एकल्यांची तेसावां ह्या बलिदाना मरिफात बापाक समर्पुया. आमच्या तेसावां खातीर मागया. देवान आमकां येदोळ राखिल्ल्या खातीर, सांबाळ्ळ्या खातीर, आशिर्वादां ओतिल्ल्या खातीर आनी प्रत्येक रितीन मरिये मायेद्वारी आमचेर ओतिल्ल्या बेसांवां खातीर ताका अर्गां दिवया. हें बलिदान फावो ते परी भेटोवंक आमकां समी आयती करया. ह्या पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत सदां संवार सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळत करूं आनी आमची पातकां मुकसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा, आमच्या सडवणदाराक मनशा सैम दिवचे खातीर अगणीत जाणवायन आनी मोगान भगेवंत अंकुर मुरयेक तुवें जल्मा हाडली. हो तिचो जल्मा दीस व्हडा संतोशान आमी संभ्रमता. तुवें विंचून काडिल्ल्या जेजूचे आनी आमच्या आवयक फावो तो मान दिवंक आनी तिचो मोग करूंक आनी तिची देख आनी मजत घेवन भावार्थान भरवशान आनी मोगान व्हडात वचूंक तुजी भरपूर कृपा आमकां दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनांच्या ससना. मिका प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्पोर म्हणटा, पूण तूं बेतलेहेम एफ्राता, जुदाच्या कुळयां मदें तूं भोव ल्हान, तरी इस्रायलाचेर राजवट चलोवचो आसा तो म्हाका तुजे तावन जल्मतलो. ताजो आराम न्हय आतांचो, बगार भोव पुर्विल्या काळाचो. देखून प्रसूत जावची आसा ती प्रसूत जायसर सर्वेस्पर तांकां सांडतलो. उपरांत ताचे उरिल्ले भाव इस्रायलिताशी परतून येतले. सर्वेस्पराचे पदवेन आनी आपल्या देवाच्या नांवाच्या प्रतापान तो तीर रावतलो आनी आपल्या हिणांक सरयतलो. ती सुरक्षीत वस्ती करतली, कित्याक तेन्ना तावन ताची पदवी पृथ्वेच्या शिमा पर्यांत पावतली आनी तो शांती जातलो. आसिरियागार आमच्या देशाचे दाट घालतीत जाल्यार आनी आमचे भुंयचेर पांय दवरतीत जाल्यार आमी तांचे विरोध 7 गोवल्यांक आनी रायाळ वर्गाच्या 8 फुडाऱ्यांक उठयतले. ते तलवारीन आसिरियाचेर राजवट चलयतले. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. तुझे तारण म्हाका लाभलें म्हूण म्हजें काळीज उल्हासतलें. वयर ताणें केल्ल्या उपकारांक सर्वेस्पराची हांव स्तुती करतलो. ताच्या मनाक स्तोत्रां सद्गीतां गायतलो. सान पावलान रोमागरांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप. भावा भयणीनो, ह्या शिवाय आपणाचो मोग करतल्यांक म्हणजे जांकां आपणें शिवट केल्ल्या शिवटाक सरी जावन आपोवणें दिलां तांकां सव संगती देव तांच्या बऱ्याक पडशो करता म्हूण आमी जाणाव. जांकां विंचून काडले आदींच तो ओळखून जाणा तांकां आपल्या पुताच्या सारक्याची जावंक ताणें निर्मिला. अशें जायत्या भाव बावड्यांच्या घरांत आपल्या पुतान मालगड पूत जायजे म्हूण ताणें येवजिलें. ह्या पसत जांकां ताणें असले येवजणेक निर्मिली तांकां ताणें आपयले. जांकां ताणें आपयले तांकां ताणें नितीवण केली. जांकां ताणें नितीवण केली तांकां ताणें आपले महिमेन भागीदार केली. देवाचें उतर हें. Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्या मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. क्रिस्ताचें जनन हे परी जालें. ताचे माते मरयेक जुजे लागीं करार जाल्लें, पूण तांच्या लग्ना पयलें ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेस्त जाली. तिचो पोती जुजे नितीवंत मनीस तरी मरयेक अपकीर्त हाडूंक ताका खुशी नातल्ली, देखून ताणें तिका गुप्ती सोडचें म्हणून चिंतलें. पूण ताणें अशी आलोचना केल्ली तितलीच ताका सपनांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टीक पडलो आनी म्हणालो, जुजे दाविदाच्या पुता, मरयेक तुजी पोतीन म्हूण तुज्या घरा हाडूंक भियेनाका, कित्याक तिचे थंय गर्भसंभव पवित्र आत्म्या वरवीं जाला. ती एका पुताक प्रसूत जातली, तुवें ताका जेजू म्हूण नांव दवरूंक जाय, कित्याक तो आपले परजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो. हें सगळें घडलें पूर्ण जावच्याक प्रवाद्या मारिपात सर्वेस्वरान म्हणलें तें, एक आंकवारी चली गर्भेस्त जातली आनी एक पुताक प्रसूत जातली आनी ताका इम्मॅन्युएल म्हूण आपयतले. इम्मॅन्युएल म्हळ्यार देव आमच्या सांगता म्हूण अर्थ. देवाचें उतर हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. एक काजारी जोडें एकामेकाचो मस्त मोग करतालीं, पूण घरांत दुबळीकाय, मस्त दुबळीकाय. आनी तांच्या काजाराच्या दशमोनोत्सवाक 10 वर्सां काजाराची सोंपतना ओ पाप दुबळो घोव चिंता, म्हज्या बायलेक लांब केस आसात, त्या लांब केसांक एक भांगरा रंगाचें हेर क्लिप, एक क्लिप हांव गिफ्ट करता आमच्या दशमोनोत्सवाच्या दिसा. बायल चिंता म्हज्या घोवा कडेन तें भांगरा वर्णाचें एक वाच आसा, पूण ताची चेन मस्त पोरणी जाल्या, माती खाल्या, देखून ताका एक बरें ताका सूट जावचें भांगरा रंगाचें एक चेन हाडून हांव ताका गिफ्ट करता. तो दीस आयलो दशमोनोत्सवाचो, तांच्या दोगांच्या हातांत गिफ्ट आसा. पयलें घोव आपणें हाडिल्लें हेर पिन्न बायलेच्या केसांक दवरूंक येता, पूण पळयता कितें, बायलेचे केस नात, केस सोबीत केस तेणें कट करून विकून त्या पयशांतलें आपणाच्या घोवाक काणी काडिल्लें. आनी बायल ती चेन घालूंक वता आसतना ताच्या हातांत वाचत ना, कित्याक घोवान तें वाच विकून आपणाच्या बायलेक तें सोबीत हेर पिन आसलें. I think this is something beautiful. काजारी जोड्याच्या जिवितांत एक सोबीत घडीत हें म्हणयेत. मोरयेचें जिवीत समथींग ब्युटिफूल फॉर गॉड. आज आमी संभ्रमचें फेस्त आमकां कथोलीक पवित्र सभेच्या सांद्यांक चड गरजेचें, कित्याक सर फेस्तांचो आरंभ ह्या फेस्ता वरवीं जालो म्हणयत. तर मरीत नातली तर उरलीं फेस्तां खंय आसलीं? आमी खंय केदळा आनी कशें जल्मल्लें हांव म्हणलें गरजेचें न्हय. आमी कोणा खातीर कशें जियेतले हांव तेंय गरजेचें. आमी सगळीं देवा सरशी वचूंक आशेतना देव मोरये भितर रावोंक आशेता. इतिहासांत चरित्रेंत एकच फावटी मनशाच्या गर्भांत देव जल्मलो, तें केवल एका स्त्रिये वरवीं साध्य जालें. ह्या संवसाराक देवान ताच्या पुताक पयले फावटी मरिये मरिफात दिलो आनी आजून मरिये मरिफात देव दिते आसा. तिचे मरिफात आमकां बेसांवां दिते आसा, घालते आसा. तिचें मिसांव मरियेचें एक फावटी जेजूक दिवन मागीर वगेत्त बसता, थंड बसता, थंयसर मौन रावता, तांतू आटापून ना. गाब्रियल बोडव्यान मरियेक सांगिल्लीं उतरां हर एक आमच्या कथोलीक कुटुंबांत संवसाराच्या पोंतान पोंत 50 फावटी आमी कित्याक म्हणटा? ह्या सुत्रांनी जेजू संवसारी आयलो हीच बरी खबर आमी हर एका दिसा गाजयता. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ. मागीर देवाचें उतर आमी रिपीट करता. पवित्र सभेंत आमी तेगांचो मात्र जल्मा दीस आचरण करता. आमकां कळीत आसा, स्नानीक जुवांव, जेजू आनी मरी. उरिल्ल्यांचो मरणाचो दीस आमी उडासा काडता. ह्या तेगांनी तांची कूड, प्राण आनी आत्म संपूर्ण रितीन देवाक भेटयल्लो. ह्या त्यागां वरवीं नवो काळ आरंभ जालो. मरियेन जेजूक जल्म दिलो, स्नानीक जुवावन जेजूची वाट तयार केली आनी ताका संवसाराक दाखोवन दिलें आनी जेजून आमची सडवण केली. देवान पोरण्या सोल्ल्यांत पयलें दादल्याक रचलें आनी उपरांत येवेक, तिका इंग्लिशांत इवा, EVA spelling, इवा म्हूण आपयता. पूण देवान नव्या सोल्ल्यांत पयलें स्त्रियेक रचलें आनी तिका आवे, AVE, Eva, EVA, Ave नमान AVA म्हणटा. पयल्या स्त्रियेन मातये थावन येवन मातयेकच व्हेलें, पूण दुसऱ्या स्त्रियेन मोरयेन धुळी थावन आयल्यार आमकां सगटांक सर्गाक उबारलें. पयल्यान सर्ग होगडायलो आनी दुसऱ्यान सर्गच भूंय काडलो. गर्दनाच्या खावणेर आमी सर्ग देखता, गर्दनाच्या गोट्यान. आज मरियाच्या जल्माचें फेस्त आचरण करता आसतना तिचे थोडे शेगूण तिका मान मेळासो करता आनी ते शेगूण आमच्या जिवितांत ती रुथा करूंक आमी प्रयत्न केले जाल्यार आमी कितें ग्रोट्ट्या लागीं फुलां अर्पिलीं ताच्या की चड, त्या फुलांच्या की चड आमचें जिवीतच एक आपुरबायेचें परमळीक फूल जावन मरियेक आमी भेटयल्ल्या बरी जातलें. तिच्या जिणयेंत देवदूतान एक फावटी उलयल्लें सोडल्यार दुसरें कसलेंच अजाप नासतना ती देवाचेर पातयेता. एक फावटी येवन ती बरी खबर हाडली तितलीच, पूण ती मरी अखंड भावार्थाची व्यक्ती ती अखेर पर्यंत त्या देवाचेर अखंड भावार्थ दवरून ती जियेली, त्या देवाच्या कुशे प्रकार जियेली. तो भावार्थाचो गूण, भावार्थाचो शेगूण म्हजे आनी तुमच्या थंय रुता जावंक आनी तो बळ जावंक तीच मरी माय आमकां आदार कृपा दिवं दी. दुसरें, जुजेन ना म्हणलें तर आपूण कितें जावंक पावती म्हणलें दोळ्या मुखार दवरन जुजेक भोव खालती जाता. ती आपणाच्या पतीक तकली बागयता, मान दिता. खालतेपणाचो शेगूण मरये मरिफात आमी शिकोवंक जाय. आमी केदळार खलते जाता, कितले ल्हान जाता आमच्या कुटुंबांत वा खंय जावं दी, कितले आमी ल्हान जावंक आशेता वा ल्हान जाता आमच्या मनोभावान आनी करण्यांनी, तितलें देव आमकां वयर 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 उबारता. कशें मरयेक उबारलें तशें आमकांय उबारता. तिसरें, एलिजाबेथेक भेटतना नात्रांच्या आनी आबामांच्या संबंदाक ती सुरवात करता. बऱ्या संबंदांत जेजू आसा म्हणलें ती दाखोवन दिता. She is a man of woman of relationship. ती संबंदाची व्यक्ती. तिका पळोवन आमी शिका जाय. आतांच्या आधुनीक काळार आमी वैयक्तीक मनीस जाल्या, इंडिविज्युअलिस्टीक जाल्या. म्हणल्यार आमचें तें मोबायल, लॅपटॉप, टॅब आनी कितें ह्या इलॅक्ट्रॉनीक गॅजेट्सान निमत आसा. ना आमकां मावशेगेर, बाप्पूगेर, आबागेर, आकायगेर, आमायगेर, आबागेर आनी वचूंक पुरसत उत्तना आनी आमच्या भुरग्यांक आमी धाडचें उणें केलां. हें रिलेशनशीप मस्त उणें जालां. घरांत ती आमी एकामेका थोड्या फावटी सुडाळ उलोवचें, उक्त्या मनान उलोवचें, एकामेका आयकोवचें, हें ना जालां. आज मरयेतावन आमी शिकया संबंद दादल्या स्त्रिये, आवय बापाय भुरग्यां, भुरगीं आवय बापाय, कुटुंबादारां मदें, फ्रेंड्सां मदें, वाड्यान शेजारा हो संबंद चड बळ करूंक आमी प्रयत्न करया. चवथें, एका स्त्रियेन कुटुंबाचो मान राखचो वावर करी जाय, मान काडचो न्हय म्हूण मरी आज आमकां शिकयता. काना शहरांत कितें गरजेचें तें मरयेक पयलें कळीत जाता आनी मरी पुताक सांगता, हाळे उणें पडलां भरती करून दी. तेन्ना आमी किल्ले उणें पडलें, कोणाचें तें इल्लें उणें आसा, कोणा तें इल्लेशें अवगूण आसात, आमी वाराक धरता. We speak lot of gossips. Papasaheb म्हणटा, खबरो करनाका, दुसऱ्यांचें उणेंपण उखल नाका, तूं ताका जिवेशी मारल्या बरी जाता. It is like a murder if you are killing with your tongue. तुज्या जिबेन तूं हेरांक जिवशी मारताय, देखून ना, तशें करनाका. मरयेची देख आमी घेवया. पांचवें, देवान दिल्लीं भुरगीं देवाच्या कामांक तयार करी जाय. आमच्या भुरग्यांक देवाचो मोग, देवाची भिरांत, भावार्थ आमी शिकयता घी. आज आमकांय सारया काना शहरांत जेजून जेजूक मरियन भेटयलो सगळ्या संवसाराक. तो परगट जिणेक पांय तेंकलें, परगट जिणी आराम केली, तिणें आडोवंक ना. राव पुता, घरात रावंक राव, हांगा म्हज्या सांगातात राव, आमकां एक सेक्युरिटी तूं जाय, आमकां घरात रावंक सोडूं ना, वस सोम्यांचें मिसांव देवाच्या राज परगटच्यान धाडलें. ताणें तयार करून धाडलें. आमच्या भुरग्यांक भावार्थान घट करया, मागण्यांत थीर करया आनी आमच्या भुरग्यांक तांच्या तांच्या मिसावांक आमी धाडया. जावंक पुरो, ती खंयच्याय बऱ्या हुद्द्या कामाक वचून दीत, खंयी आसूं दीत, खंयच्याय स्थळार आसूं दीत, ती भुरगीं आमची जावं दी जेजू क्रिस्ताक परगटची मिशनरी. ती जावं दीत आमची भुरगीं जेजूक साक्ष दिवची क्रिस्तांवां. तशें आमी आमच्या भुरग्यांक तयार करया, मरयेची देख आमी घेवया. सवें, देवाची खुशी केल्ल्या भुरग्यांतय संतोष पावा जाय. जेजूक खुर्सार उमकळतना मरी खुर्सा मुळी उबा रावल्ली. तल्या आठा विट्यांनी मरयेन जेजूक सांगात दिलो. जेजू तावन ती पयस वचूंक ना. जेजूची पयली आपोस्तल ती जाली. सो आज मरियाच्या जल्माचें फेस्त आचरण करतना आमी सांगा जाय, is it not Mary is something beautiful for God? मरी एक सोबीत न्हय गी देवा मुखार? तर ह्या फेस्ता संदर्भी आमी कितें करी येत? पयलें, मरयेक आमी घरा व्हरया. आज हांगासर इमाज आसा, आमच्या घरांनी आसात मरयेच्यो इमाज. आसूं दीत, आमी मान करता मरयेक, ते इमाजेक इल्लीं फुलां अर्पिता, नमन करता, तितल्यार पुरो गी? ना, we should carry Mother Mary into our home. आमी तिका घरा व्हरची जाय. जुवांव सवंजेल अध्याय 19 वाक्य 27 म्हणटा, ते घडये तावन त्या शिसान तिका आपणाची करून घेतली कुर्सामळी. तिका ताणें ताच्या घरा आवयच्या स्थानार दवरलें. त्या मरये मायेक म्हज्या घरांत हांव व्हरतां. त्या मरयेची सगळी देख हांव पाळूंक प्रयत्न करतां. त्या मरयेची विनवणी करतां. खंडीत ती आमच्या जिवितांत, आमच्या कुटुंबांत उणें पडिल्लें खंडीत ती भरती करून दिता. दुसरें, सदां तिच्या लागीं उलय जाय मरये कडेन. धर्मदूताची कृत्य अध्याय 1 वाक्य 4 म्हणटा, जेजूच्या माते संगी ते एका मनान खळानासतना मागणें करीत आसले. मरी आसली थंय, तांकां सांगाता घालूंक नासली आपोस्तलांक, भियेल्ल्या आपोस्तलांक. ती मरी माय आमच्या घरांत आयल्या, ती आमच्या घरांत आसा, तिचे संगी आमी आसा, देखून तिचे मरिफात आमी उलया, मागण्यांत देवा कडेन उलया. तिसरें, तिची जिणी जियेया, तिची जिणी जियेवया. तिका कळीत आसलें सगळें, ती उलयना, तिका मस्त कळीत आसलें सगळ्यो संगती, काळजांत जगोवन ती दवरतली. ताका एलिजाबेथ म्हणटा, सर्वेस्पराची उतरां तुजे थंय ती खरी जाताली म्हणली सत मानलेली तूं कितली भागी. उतर प्रायस्त ती एलिझाबेथ गर्भेस्त जाल्यार आसल्यार ती धांवता आनी सेवा करता. एकामेकाच्या सेवेंत, आमच्या कार्यांत, आमच्या उलोवण्यांत आमी मरये बरी जियोंक प्रयत्न करया, तिची जिणी जियेया. आज आमी चेडवां भुरग्यांचो दीस आचरण करता. व्हडलो पाद्र्याबांनी सांगलें थंयसर कोण एकल्यान चेडवा वा स्त्रिये विशीं सोबीत सांगिल्लें आसा अशें आसा. आयकोंक की बारीक खुशी जाता. गूंड चिंताप तुमचे मुखार दवरता. आज चेडवां भुरग्यांचे दीस आमी आचरण करता आसतना तो बरयणार अशें म्हणटा, "When I was born, there was a woman to hold me." हांव जल्मल्ल्या वेळार म्हाका धरून घेवंक एक स्त्री आसली. "And she is none other than my mother." ती दुसरी कोणी न्हय, म्हजी आवय. "As I grew up, I wanted companion to play with." हांव वाडोवन येतना म्हाका एक खेळोंक सांगातीन जाय आसली. "And there also a woman." थंय एक स्त्री, "my sister," म्हजी भयण. "When I began to go to school, there also I met a woman." हांव इस्काला वचूंक सुरू करतना थंय हांव एका स्त्रियेक भेटलो. ती म्हजी टिचर, माय टिचर, ती स्त्री. "As I became an adult, I wanted to compassionate a partner, compassionate partner." हांव व्हडलो जालो त्या वेळार म्हाका एक अपुरबायेची जिणये सांगातीन जाय आसली आनी थंय म्हाका एक मेळ्ळी स्त्री. ती म्हजी बायल, म्हजी होकाल. "After that, when I became a rough and tough person, there came a woman to melt me." उपरांत उतर प्रायेक पावता आसतना हांव इल्लो रफ आनी टफ जावन जियेत आसतना थंय म्हाका मोवाळ करूंक एकली स्त्री मेळ्ळी, चेडूं मेळ्ळें. तें म्हजें धूव, माय डॉटर. आनी निमाणें, And when I have this I leave this house, this world," केदळार हांव ह्यो संवसार सोडून गेलो, "there will also be a woman to absorb me in." थंय एक स्त्री म्हाका ताच्या संगी एक कोटोवंक, ताच्या भितर घालूंक म्हाका एक स्त्री मुखार मेळ्ळी. "She is none other than my mother land, mother earth." भुमी ताई, म्हजी भुंयची भूंय आवय, म्हजी भूंय आवय, म्हजी पृथ्वी आवय म्हाका तिणें स्विकार केलें. मातयेंत हांव आयिल्लो, मातयेक हांव गेलो. हो आमचो मनोभाव जालो जर, मुगाळ भावा भयणीनू, चेडवां थंय आमी पळयता आमच्या देशांत दिसपडटे आमी पेपरां उक्तीं करता आसतना अनाचार, अत्याचार आमकां कोलकातान परत घडिल्लें घडीत कळीत आसा. त्या दाक्तरणींक सयत सोडूंक ना. केदळार हांव एका स्त्रियेक, हेच्या चेडवाक असल्या मनोभावान, असल्या दोळ्यांनी हांव पळयतां, ती म्हजे सांगाता आसा सुरवेतान अखेर पर्यंत, ते वेळार हांव तिका गौरव दिता, मान करता. आनी चेडवां भुरग्यांचें आयचें तांचो दीस आचरण करचें खंडीत एका अर्था बरी जावंक पावतलें. आज कुटुंबाचें फेस्त, नव्या बेळाचें फेस्त, नवें जेवता. तीन संगती तुमच्या मुखार दवरता. एक, पयली आयतार दादल्या स्त्रियेचें विशवाचें कूड. तातूंत मोग आसा, थंयसर एकवट आसा, थंयसर बांदावपण आसा, नितळ वारें आसा, उजवाड आसा. हें दादल्या स्त्रियेचें, घोवा बायलेचें हें कूड देवाच्या रचनेचें काम मुंदरसून व्हरचें एक भागेवंत पवित्र थळ, मंदीर तें. खाली लैंगीक कुडीची गरज तिरसूंक न्हय. That is secondary thing. The first thing is you are representing God in that room. त्या कुडांत तुमी देवाचे प्रतिनिधी जावन देवाच्या रचनेच्या कामांक तुमी पांय दवरतात. देखून तें कूड सांबाळा, घोव आनी बायल, तें पवित्र दवरा. दुसरी आल्तार मागण्याचें कूड आमच्या घरांत आसा. देवाचें उतर वाचचें, सांगाता मागचें, देवाचें उतर वाचून नियाळ करचें, देवाच्या उतराचेर भावार्थ दवरचो, तें देवाचें उतर परतून परतून सांगचें, आमोरी तेर्स करचें. तें मागण्याचें कुडी आमी सदांच वापरया. तिसरी आल्तार जेवणाचें कूड, जेवणाचें मेज, सांगाता जेवचें, तांतू मेळची आपुरबाय, तांचो मेळचो संतोश दुसऱ्या खंयच्यान ना. आवय बापूय भुरगीं कुटुंबांची सांगाता मेळना त्या कुडांत जेवता आसतना, उलयता आसतना एकामेका, that is a Joy. तो सर्ग आमी ह्या संवसारांत हांगात भोगूंक आमकां मेळटलो. हें करूंक प्रयत्न करया. द्वितीय नियमाचो ग्रंथ अध्याय 12 वाक्य 7 म्हणटा, सर्वेस्परा तुमच्या देवा मुखार तुमी तुमच्या कुटुंबा सवें जेवणांत भाग घेवंक जाय. तुमी सांगाता मेळून जेवतना थंय देव आसा आनी सर्वेस्परा तुमच्या देवाच्या आशिर्वादां तुमी हातीं घेतिल्ल्या सर कामां प्रास तुमी आनी तुमच्या कुटुंबांनी संतोश, उल्हास, आनंद भोगूंक जाय. आमी सांगाता जेवता आसतना तो संतोश, आनंद, तृप्ती आमकां लाभता. धर्मदूताची कृत्या अध्याय 2 वाक्या 40 आनी 100, 246 अशें म्हणटा, हर एक दीस देवळांत ती सांगाता मेळटली आनी उंडो मोडून घरांनी एकठांय जातली आनी काळजाच्या संतोशान, काळजांतल्या संतोशान आनी निस्वार्थपणान देवाक होगळाप दिवन ती जेवतली. मोगाळ भावा भयणीनो, आज ह्या मरियेच्या जल्माचें फेस्त म्हाका तुमकां सगळ्यांक संतोश, समाधान, समृद्धी, आशिर्वादां दिवं दी म्हूण मागया. उबे रावया. त्रिएक देवा थंय आमचो भावार्थ सारया एकाच देवाक सतमंता सर पदवेदार बापतो सर्गा आनी पृथ्वींचो दिसत्या आनी ना दिसत्या सर वस्तूंचो रचणार आनी एका आसून जेजू क्रिस्ताक सतमंता देवाचो एकलोच पुतो सर काळा आदी बापातावन जल्मला, देवातावन देव, उजवाडतावन उजवाड, खऱ्या देवातावन उजल्लो खरो देव, तो देवातावन जल्मला, ताका रचूंक ना, बापाच्या सैमाचो ताचे वरवीं सर वस्तू केल्यात, आमा मनशा पासत आनी आमचे सोडवणे पासत सरकार तातूंत देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां मरेच्या उदारी ताणें गोट घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे पासत पांच ताका कुर्सार मारलो, ताणें एकच मरण सोंसलें आनी ताका आनी खेपिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जिवन जालो, सरकार चडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला, जिवेल्याची आनी मेल्ल्याची मुनसुबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो. आनी ताचेर एक शेवट आसचो ना आनी पवित्र आत्म्या सत्मंता ईश्वर आनी जिवदातार तो बापा आनी पुता विश्वला बापा आनी पुता बराबर ताका समस्ताचो नमस्कार आनी महिमा पावो. प्रवादा वरवीं तो उलयलो, एकेच पवित्र कातोलीक आनी खातीर एक स्थान आसा म्हूण मानता आनी मेल्ल्याच्या पुनर्जीवनपणाक आनी ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता. आमेन. जें कितें तुमी भवार्थान मागतात तें तुमकां मेळटा म्हळां सोम्यान. भवार्थान दिनपणान खालत्या काळजान आमची सर मागणी ते सवां इरादे ह्या भावार्थ्यांच्या प्रार्थना द्वारे बापा समोर आमी उबारया. सर्गींच्या मोगाळा बापा, आमच्या पापसाहेबांक, गवळी बापांक, एजकांक, धर्मिकांक तशेंच लायकांक तुज्या भिरांतेन बरो ह्या वरवीं पवित्र सभेन बगेवनपण वाडोवन दी म्हूण मागता. जवाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्रांतल्या सर मुखेल्यांक आनी परजेक तुजे भिरांतीन भर, राष्ट्राची आनी परजेची सेवा तुजीच सेवा म्हूण मानून घेवन तांणी सेवा दिवंक आनी जियोवंक तूं दया कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या पिरगज कुटुंबांत तुजी भिरांत राज करूं आमी सर्वांनी तुका विधेय जावन जियोवंक आनी अशी आमी तुका दिन वसूंक आनी तुजी सेवा करूंक उदार मन फोव कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या भुरग्यांचेर तुजी बेसावां दिवं, तांकां तुज्या पुताची आवय मोरयेच्या शेगुणांनी तूं नेटय, मोरये परी तुजे भिरांतीन बरोवंक आनी तुज्या पुता जेजू परी आपल्या वडिलांक मानवोन जियोवंक आनी शांती समाधानाच्या सांगातपणांत वाडूंक तुजो प्रेरण दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या कुटुंबांतय पयस परगांवांत जियोवच्या संद्यांक तुजें बेसांव दी. तांचे वावटीक बरो प्रतिफळ लाबय. तांकां बरी भलायकी फावो कर म्हूण मागता. बापा आमचें मागणें आयक. आमच्या रयताचे कृशेक तुजें देणें जाय पुरतो पावस आनी बरो हावो फावो कर. तांच्या वावटीक तूं प्रतिफळ दी म्हूण मागता. बापा आमचें मागणें आयक. सांजू ताद्देबाक समर्पूण आमच्या पिरगज कुटुंबाते उदार म्हूण दाखोवच्या सर दाणींक ह्या फेस्ता संदर्भी विविध तरांची निस्वार्थ सेवा दिल्ल्या हर एकल्यांक तुज्या पांयां तळा समर्पिता. तांकां हर एकल्यांकी बळ भलायकी दी आनी तांचे बऱ्या मनाक 100 वांट्यांनी प्रतिबळ लाभय म्हूण मागता. बापा आमचें घडीभर दोळे धांपया. आमच्या खासगी कुटुंबांच्या गरजां खातीर आमी मागया. कोण पारगांवांत आसात आज ह्या संभ्रमाक येवंक तांकां जावन आमच्या कुटुंबांची संदी तांचो उडास काडया. देवा दिन जाल्यान आमच्या कुटुंबांची संद तांचो उडास काडया. कोणाक आमच्या मागण्यांची गरज आसा म्हज्या खातीर माग म्हूण सांगला तांचे खातीर आमी मागया. सर्गींच्या बोदयाळ बापा, आमी तुज्या भुरग्यांनी केल्ले मागणी तूं दयेन आयक. आमकां सर्वांक ह्या आल्तारी भोवारी ह्या फिरगर्जेंत ह्या इगर्जेंत एकठांय जाल्ल्या भुरग्यांक किंवा जणांक वडिलांक सगटांक तूं आशिर्वादीत कर. तुज्या विसनार बेसांवांनी भर. मरयेक मरयेची देख घेवन आमी तिचे शेगूण आमच्या जिवितांत रुता करून आमी पवित्र जावंक भाग्यवंत जावंक आमची कुटुंबां बळवंत करूंक जाय अशी कृपा तूं आमकां लाभय. हांगासर जमल्या हर एकल्या सांद्यांक तूं राख आनी सांबाळ. दिसाचो सुर्यो तांकां बादा करिना जावं, रातीचो संद्रेम तांकां त्रास दिना जावं. हर एका मेटा मेटांनी तांकां वाड दाखय. तुंच ताचें भद्रतेचें कोटें जावन तांकां संरक्षण दी. सदांच तुज्या मोगान आनी एकवटान तांकां सांबाळ. हें मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. वावरामच्या जिणेचो मोग आमच्या काळजाचो. बापा, आमची ही सगळी जिणी स्वीकार कर काणिको, मोगान तुका दिवच्यो. मोगाळ भाव भयणीनू, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. भोव मोगाळ बापा, व्हडा मोगान अंकवारीच्या कुशव्यांत आमची मनशां सैम घेतिल्ल्या तुज्या पुतान आपल्या आवयचें अंकवारपण विबाडूंक ना, पूण तें पवित्र केलें. तोच तुजो पूत जेजू आमकां पातकाच्या सर वायटांत वंदवण्यांतलें निवारण दिसान दीस अदीक पवित्र करूं आनी ह्या वेळार आमी करता तें आमच्या जिणयेचें समर्पण आमच्याच समर्पणांत घेवन तुजे मुखार व्हरून पावूं ह्या आमी मागता त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदरा आनी ससनांच्या देवा, सरकाळी आनी सरतय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आज जल्मा आयिल्ल्या मायेक मरये मायेक आमी नमन करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखणता, तुका वंदिता, तुजी किर्ती परगडता. आपल्या अंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याच्या कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दळबार तुजी थोर महिमा वाखणतात. तांचे संगाती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. तुझ्या वैभवा, कोण सर्गी. बापा, खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखणता, कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सुम्या वरवीं पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन सर जीव आनी पवित्रपण उपजाता। उदेंती थावन अस्तमते पर्यंत तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एक आशा परजा तूं जमयत आसाय। देखून बापा, खालतेपणी हें मागणें करता हांव, तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान तीन देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर। ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समारंभता। तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची। तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वरवतलें। हें म्हज्या उडासाक करात। भावार्थाचो घुट परगटुया। बापा, आमच्या सडवणे पासत तुज्या पुतान सोंसल्या कश्टा मरणांचो, ताच्या आनंदभरीत पुनर्जिवनपणाचो आनी सर्गार चडण्याचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा। देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता। जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टागत जोडल्या, तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता। तिचेर तुजे दयाळ दीस घाल आनी तुज्या पुताच्या कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सवय एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी। तुका भेटयलेलें सस्नीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव भगवंत आंकवार मोरयेच्या तुज्या भगवंत धर्मदुतांच्या आनी वैभवी रक्षकांच्या आनी सोमेस्त भक्त सांगता तुवें विंचून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळूं, तांच्या विनवणेचो आदार आमकां निरंतर मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता। बापा, हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टागत मेळ्ळी, तिजे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी थारान फावो कर म्हूण आमी मागता। तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या बगेवन बापाच्या आनी पिटर पावल आमच्या गोवळी बापाच्या सांगाता पवित्र सभेच्या सुमेस्त गवळी आनी मोनयारां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे सांगाती ह्या संवसारान वारसुरे तुजे पवित्र सभे भावार्थान आनी प्रिती मोगान तीर कर। तुजे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे। कनवळ्या बापा, संवसारान शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय आमच्या मेल्ल्या भावा भयणींक आनी तुज्या इश्टागतीन ह्या संवसाराक अंतरलेल्या समेस्तांक मैपासान तुज्या राजांत घे। थंय आमी तुजी महिमा बगोवन सस्नाक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां बरवचो आसा। ताचे उद्देशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय। त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापाक सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससनांक. आमेन. आमच्या सडवणदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन गावुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तुजी संवसारात जावं. आमचो दिसपट्टो आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक भोगशिता, तशें आमची पातकां भोगूं, आनी आमकां ताणें पडूं दिवनाका, पूण वायटांतलें आमकां सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सडवणदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकातांतली वाटय. कित्या राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येता आनी राजवट चलयताय ससनांच्या ससना. सोम्यांची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. शांती तुमचे सवे आसूं. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती ताच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सर सुभागी. सोम्या तुमच्या म्हाका फोना पूण तुज्या प्राणाक क्रिस्ताची कूड आनी रगत म्हाका ससनाच्या जिविताक सांबाळूं. सर्गींच्या आत्म्यांत ये आमच्या प्रकाश तुजो फांक जिणयेच्या पयणार आमच्या परवोशा पातका काळोख निवराय कुरपीन तुजे नेट सर्गींची वाट दाखय कुरपीन तुजे नेट सर्गींची वाट दाखय राया सर्गींच्या आत्म्यांत आमच्या प्रकाश तुजो फांक जिणयेच्या पयणार आमच्या पुरवोशा पातका काळोख निवराय कृपेन तुजे नेट सर्गींची वाट दाखय कृपेन तुजे नेट सर्गींची वाट दाखय जेजू बोल्या गोळ्या जेजू स्वादीक बोल्या काळजांत बोल्या स्वागत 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 तुका. पोसणार तूं आमचो सरवला भोवसो तुजेशी धांवून येता शेणयो सर्व आमी तुज्या हिंडाच्यो पाटलाव तुजो करता काळजान तुका सेवून ओवी सावकाश येता काळजान तुका सेवून ओवी सावकाश येता. जेजू बोल्या गोळ्या जेजू स्वादीक बोल्या काळजांत बोल्या स्वागत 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 तुका. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, आयच्या दिसा जल्माल्ली बगेवंत अंकुआर मुरी अख्ख्या संवसाराचो भरवसो आनी मनशाच्या सडवणेचे फांते म्हूण आमी वळखाता. दिनवाशी काळजान आनी संतोष भरीत काळजान तिचे वरवीं मनशा सैमान आयिल्ल्या तुज्या पुताक उंड्या दाखा रुपान आमी घेतला. तिच्या आदारान जेजू क्रिस्ताक त्रेगून सोदूंक, भावार्थान ताका आपलो सडवणदार म्हूण मानून घेवंक आनी ताच्या एकपणान सदांकाल जियोवंक समेस्त मनशांक फावो कर म्हूण आमी मागता, त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचेय सवे आसूं. तुमचे सवे आसो. तकली बागोवन ह्या संभ्रमाचो आशिर्वाद आमी जोडून घेवया. भाग्यवंत आमखार मुरयेचो पूत जावन देवाच्या पुतान मनशा कुळाची चडवण केली, तोच तुमकां आपल्या देण्यांनी बरो. आंकवार मुरयेचे उदरी जिविताच्या रचना राख तुमी घेतलो, ती तुमकां सदां आपल्या गोपान बाळगून दवरूं. आज आंकवार मुरयेच्या जल्माच्या परबे दिसा तुमी संतोष भरीत आसात. पवित्र आत्म्याच्या आनंदान तुमची काळजां भरूं आनी आमच्या आंकवार मायाच्या मजतीन सासनाच्या संतोषाक आमी सगळीं पावो. सर पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सवय सदां आसूं. वचून येयात. क्रिस्ताची महिमा परगट करूंक हांव तुमकां धाडटा. देवाचे वडोका. समेस्त आमी बसया. मोगाच्या पिरगस घरानो, भुरग्यांनो, युवाजनानो, वडिलांनो आनी सांजू देवाच्या भक्तिकानो, परगांवांत आशिल्ल्या पिरगस घरानो, मोती फेस्ताचे रास रास उल्हास तुमकां हरी एकल्याक हांव पाठयतां. I wish you a very happy feast of Nativity of our Mother Mary म्हणटा. बाळोक मोरी आपल्या पुता जेसू मारिपात तुमकां आनी तुमच्या कुटुंबाक बेसावांनी बरोवन दी आनी तुमचें जिवीत सुखाचें, संतोसाचें आनी समृद्धेचें जावं दी म्हणून हांगासर हाजर आसच्या बाप लियो वेगस म्हाका सांगाती ह्या जागा हांगासर बाप विन्सन क्रास्ता आयचो प्रधान याजक आनी बाप क्लेमन क्वाड्रस आमचो सु तांच्या सुमेस्तांच्या नांवान हांव तुमकां सगळ्यांक बरें मागता. प्रत्येक जावन तुमच्या कुटुंबांत आशिल्ल्या प्रायवंतांक, मालगड्यांक, पिडेस्त भावंडांक ह्या फेस्ताचे उल्हास आमी पाठयल्यात म्हूण तांकां तिळसूंक तुमचे लागीं हांव विनंती करता. आयच्या संभ्रमाचो प्रधान याजक जावन आसा मनादी बाप विन्सन क्रास्ता. आयचे संभ्रम तांणी हांगासर दोर्तो केला. मिसाचें बलिदान भेटयलें. देवाच्या उतराचेर एक अर्थाभरीत, नियाळाभरीत शर्माव आमकां तांणी सांगलां. आमचें जिवीत मुरयेच्या जिविता सारकें जावच्याक तांणी प्रेरण दिलां. आमचे खातीर विशेश तरान मागलां. थंयसर पक्षीकेरे पेंटेंत हजर आसून पुरशावाक तांणी मुखेलपण दिल्लें. आमच्या सगळ्या ह्या सेरेमनीन तांणी मेतेरपण घेतलां. त्या देखून तुमच्या सुमेस्तांच्या तर्फेन बाप विन्सन क्रास्ता तांचो उपकार बावरता. बाप विन्सन क्रास्ता गांवान पडुकोणे पिरगजेचे, प्रस्तुत उडुपी दियेसीचे याजक, प्रस्तुत उडुपींत आसच्या अनुग्रह गोवळीक केंद्राचे दिरोक्तोर, उडुपी दियेसीच्या विद्या संस्थाचे आमी सेसो म्हणटा Catholic Board of Education of Udupi ताचे दिरोक्तोर जावन आसा वा सेक्रेटरी जावन आसात आनी इतर आयोगांक, दोन आयोगांक मुखेलपण उडुपी दियेसीन दिवन आसात. म्हजो सांगाती याजक, आमकां दोगांयकी सांगात आमी सेमिनारींत आशिल्ल्या ओर्दू एक दीस फाटी मुखार म्हाका 21 तारखेर तांकां पडुकोणेंत 22 तारखेर लाभलेली. पूण आमी सांगाती फाटल्या 20 वर्सां जावन मोगान अपुरबायेन आसा. हर एक फावटी आमी सांगाता मेळटा, एकामेका मोग आशार पासार करता, सुखा संतोशान एकामेकाच्या वांटेली जाता. बाबू विन्सी एक अपुरबायचो याजक, देण्या बरीत याजक. खंडीत मुखल्या दिसांनी उडपी दियेसीक एक बिस्प जावंक योग्य जाल्लो म्हणून की हांव खुशी व्हरता. ता देखून तांकां आयचे दीस हांगासर येवन ह्या मुखेलपण घेतिल्ल्या खातीर तांचो उपकार आठयता. तांकां देव बरें करूं म्हणटा आनी बाळोक मोरयेचीं आशिर्वादां तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर हांव मागता. आयची आल्तार फुलांनी सजोवन सोबयलेल्या आमच्या कोवेंताच्या धर्मीक भयणीचो, कोवेंताची वडील सिस्टर शिबा आनी तशेंच मुखेलपण दिल्ल्या सिस्टर जेश्मा आनी इतर सर्व सिस्टरांचो, नोविसांचो उपकार बावरता. तांकां सुमेस्तांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. चेरल इमाज ग्रोट्टो तशेंच आल्तरीक बाळोक मरयेचे पाळणें सजोवन सोबयल्ल्या मनेस्त आरुण डिसोजा पवित्र काळजा वाडो आनी ताका सांगात दिल्ली ताजे पतीन आनी कुटुंबाची तांचो हर एकल्याचो उपकार बावरता. हर एका पेस्ता वेळार आनी गरजे वेळार मनेस्त आरोण आनी ताज्या कुटुंबाची हो वावर मोगान करतात. तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटाना मुरयेच्या ह्या फेस्त जल्माच्या फेस्ता दिसा तीस मोरी माई तांकां आनी ताज्या कुटुंबाक संपूर्ण बेसावांनी बरोवन दी म्हूण हांव मागता. पक्षीकेरे पेंडेंत सगळी मांडावळ केल्ल्या मानेस्त हारोन, मानेस्त रॉबर्ट, मानेस्त सिंथिया साल्डाना आनी मानेस्त जॅक्सन साल्डाना तांचो हांव उपकार आठयता आनी तांकां देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच पोलीस परमिशन, पंचायतीचें परमिशन हाडूंक कुमो केल्ल्या मानेस्त लुईस डिसोजा, मदर तेरेजा वाडो, तसोय उपकार आठयता. पक्षीकेरे पेंटेंत आयच्या कार्याक सावंड सिस्टम आमकां धर्मात वोदाक दिला मानेस्त जॅक्सन साल्डाना, इवन्स इवन आनी ताचे सांगाती, तांचो हांव उपकार बावरता, तांकां देव बरें करूं म्हणटा. हर एका वर्सा आमचें नो आमकां नवें दराळ मापान आनी उदार मनान आमकां मात्र न्ही साबार पिरगजांक गांवांत तशें पर गांवांत वदाक सून दिवच्या आमच्या पिरगजीचो मनेस्त वाल्टर डिसोजा ताचो आयचे दिसा कितलो उपकार बावडले रे पावसना ताका. त्या देखून सगळ्या फिरगस कुटुंबा तर्फेन ताच्या बऱ्या मनाक देव बरें करूं म्हणटा आसतना ताणें करच्या हर एका वावराचेर मुरये मायचें बेसांवां मागता. 100 वांट्यांनी मुरी माय जेजू लागीं मागोवन ताका दराळ आशिर्वादांनी ताका आनी ताच्या कुटुंबा प्रत्येक जावन अस्वस्थ आसच्या ताच्या आवयक दराळ मापांनी बेसांवांनी भरून दी म्हणून हांव मागता. तशेंच हें नवें नितळ करूंक कुमो केल्ल्या वाड्याच्या गुरकार गुरकारनीचो तांकां सांगात दिल्ल्या सर्वांकी हांव देव बरें करूं म्हणटा. फेस्ता संदर्भी इगर्जीचें कंपावंड याजकाचें घर नितळ केल्ल्या आनी ह्या वावराक सांगात दिल्ल्या हर एकल्याचो हांव उपकार आठयता. हर एकल्याक देव बरें करूं म्हणटा. प्रत्येक जावन पोरू शुक्रारा सकाळीं जावन सांजे पर्यंत सांजे 7 वरां पर्यंत हांगासर वावर केल्ल्या मानेस्त जॅक्सन साल्डाना, सुनील पिंटो, मानेस्त हेनरी लोबो, दिलीप डिकोन्ना, रिचर्ड डिसोजा, डॅरल मिरांदा, रॉबर्ट डिसोजा आनी तशेंच कालच्या दिसाय ह्या सगळ्यांनी हांगासर वावर केला आनी तांचे सांगाता प्रवीण नजरेत, चेतन तांणी वावर केला. तांकां हर एकल्याचो हांव उपकार बावरता, तांकां हर एकल्याक देव बरें करूं म्हणटा आनी ते समोरी माय पुता लागीं मागोवन बेसांवांनी बरोवन दी म्हण मागता. हांगासर कालच्या दिसा खूब नितळ करूंक आनी इतर नितळायचो वावराक मोटो साक दिल्ल्या माने Jackson Saldanha, Sunil Pinto, Nelson D'Souza, Robert D'Souza, Dilip D'Cunha, Henry Lobo, Sunil Moras, Richard D'Souza तांचोय विशेश तरान उपकार बावरता आनी देव बरें करूं म्हणटा. आयच्या संभ्रमीक मिसाक भोव अपूर्बायन गायन केल्ल्या गायन मंडळीच्या सुमेस्त सांद्यांचो अध्यक्ष अरुण डिसोजा, कार्यदर्शी सिंथिया साल्डाना आनी सुमेस्त सांद्यांचो तशेंच वाजंत्र गेलेल्या प्रिन्स्टन लोबो, शॉन लोबो हांचोय उपकार वावरता, तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. आयच्या संभ्रमीक मिसाची देवस्तुती चलोवन व्हेल्ल्या चलयांचो स्त्रियांचो उपकार बावरता, कित्याक आज चलयांचो दीस, स्त्रियांचो दीस आनी तातूंत तांकांत आमी लिथुर्जी दिल्ली अभ्यासाक वेळार येवन देवस्तुतीचें जोगती तयारी करून सोबय सोबाय सोडयलेल्या तुमकां अभिनंदन. आजी सगळी मांडावळ केल्ल्या देवस्तुती आयोगाची संचालकी मेघना डिसोजा आनी तांकां कुमो केल्ल्या विल्मा दियाल मेडा आसोय हांव उपकार बावरता, देव बरें करूं म्हणटा. बाळोक मुरयेची इमाज पुरशावाक पेंटेतावन हांगासर हाडच्याक आयचे दिसा उदार मनान वाहन आमकां वदक दिला मानेस्त लॉरेन डिसोजा, मानेस्त जॉयल डिसोजा तांचो उपकार बावरता, तांकांय देव बरें करूं म्हणटाना बाळोक मुरयेची आशिर्वादां तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर हांव मागता. आयचे दिसा लोब घालून पुरशावाक पुरशावाची तशेंच आल्तारेची सोबाय चडयलेल्या तशें सगळें वर्सभर सेवा दिवच्या आल्तार भुरग्यांचो उपकार बावरता, तांकां तरबेत करच्या सिस्टर जेशमा आनी मानेस्तीन शांती फेर्नांडीस तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. आयच्या संभ्रमाक मुर्दो मिसान दिल्ल्या तशेंच खोबाक, फुलांक, वॉर्नाक, बँडाक आनी इतर संगतींक दान दिवन आयचो संभ्रम दवरतो गेल्या सुमेस्तांचो उपकार बावरता आनी देवाचीं बेसांवां मुरये माय मुखान तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर मागता. मागीर तांचीं नांवां वाचून तांकां आमी मान दितले. हांव 9 दिसांच्या नव्याना वेळार तशेंच आयच्या दिसा पावस धाडिनासतना बाळोक मुरयेक मान करूंक ग्रोटो लागीं फुलां अर्पोवंक फावो केल्ल्या धनया देवाक आयच्या दिसा विशेश तरान अर्गां पाटयतना मुरये मायचो उपकार आटयतना फाटल्या 9 दिसांनी तशें आज फुलां हाडलेल्या सुमेस्त भुरग्यांचो वडिलांचो उपकार बावरता, अभिनंदन पाटयता. तशेंच 9 दिसांनी काफी फळाराची ब्रेकफास्टाची भोव अपूर्बायन मांडावळ केल्ल्या वाड्याकारांचो गुरकार गुरकारणीचो प्रतिनिधींचो तशेंच ICYM Saint Jude association Catholic सभा तिसरी वॉर्द आनी SVPच्या सान्याचो उपकार बावरता आनी देवाची दराळ आशिर्वादां तांचेर हांव हर एकल्याचेर मागता. आयच्या संभ्रमाचें सगळें कार्य लायव्ह स्ट्रीम केल्ल्या दिव्यवाणी यूट्यूब चॅनलाचो मालक विनोद गंगोळी आनी अविनाश फेर्नांडीस हांचो आनी कुटुंबादारांचो उपकार बावरता. तशेंच सगळ्या कार्याची फोटोग्राफी केल्ल्या मानेस्त सुनील पिंटो मादर तेरेजा वाडो असोय उपकार बावरता. देव बरें करूं म्हणटा. तांचेरय मुरये मुखान देवाची बेसांवां मागता. आमकां हर एका कार्याक आमकां वर्तो आदार दितात विल्मा डियालमेडा आमच्या ऑफिसांत काम करता. तशेंच मानेस्त सोशा पिंटो, बिज्जूबाय, जिल्लीबाय, मनू आनी दीपा, आल्तार भुरगे, जॉय, सिंथिया साल्डाना हांचो प्रत्येक रितीन उपकार पावता. तशेंच ही गरज नितळ करूंक आमकां कुमोक दितात गुलाबी, उषा, राजीवी आनी तांकां सांगात दिवच्या हेरांचोय उपकार पावता. तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. ह्या फेस्ताच्या संभ्रमाक तशेंच विविध कार्यांक आमकां निरंतर आदार दितात फिरगज गोवळी परिशदेचे सांदे कार्यदर्शी मानेस्त सुनील मोरास, उपाध्यक्ष मानेस्त शैला डिसोजा हांचो उपकार बावरता. प्रत्येक जावन आमचे उपाध्यक्ष मानेस्त शैला डिसोजा तिचो कितलो उपकार बावडल्यार पावना. हर एक दीस म्हणल्यार बरी हांगासर आसून पिरगजीच्या हर एका चटुवटिके मुखेलपण दिवन आसा. दराळ मापान उदार मनान तिची सेवा ती दिवन आसा. त्या देखून उपाध्यक्षिणीचो विशेश तरान मानेस्तीन शैला डिसोजा तिचो उपकार बावरता. तिका भरपूर देव बरें करूं म्हणटा आनी बाळोक मोरयेची आशिर्वादां तिचेर आनी तिच्या कुटुंबाचेर तिच्या वावराचेर हांव मागता. मुरये मायसो ग्रोट्टो तशेंच मादर तेरेजाचो ग्रोट्टो नितळ केल्ल्या मानेस्त हेनरी लोबो, मेघना आनी विना हांचोय उपकार वता. तांकां देव बरें करूं म्हणटा. भोव रंगीत संगीत दिवन आयच्या फेस्ताचो दबाजो सोडयिल्ल्या जॉय स्टार बँड खाटीबळ्ळा असा सर्व सान्यांचो प्रत्येक दिन असो मालक रॉनी डिसोजा असोय उपकार बावरता. देव बरें करूं म्हणटा. प्रत्येक रितीन व्हडा भावार्थान भक्तीपणान आनी भोव अपूर्बेन शिस्तेन ह्या फेस्ताचो संभ्रम चलयल्ल्या तुमकां चडयलेल्या तुमकां सुमेस्त पिरगजघरांक, सैऱ्यांक, इश्टामंत्रांक आनी सुमेस्त भक्तिकांक म्हजें अभिनंदन वाडयता आनी देवाची आशिर्वादां मागता. हांगासर फाटल्या 3 म्हयन्यांनी म्हाका सांगात दिल्ल्या आनी दिवच्या बाप लियो वेगस तांचोय हांव विशेश तरान आयचे दिसा उपकार बावरता. देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आत्मीक संगतींक आदार दिवच्या बाप क्लेमेन कॉड्रस तुमचोय उपकार बावन तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा. प्रत्यक्ष तशें परोक्ष रितीन कुमो केल्ल्या सुमेस्तांचो उपकार बावरता आनी व्हडलें thank you तुमकां हर एकल्याक म्हणटा. कोणायची जर तर नांवां सुकोवन गेल्यान तर म्हाका बक्षिया. परत सुमेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा. आयचे दिसा फेस्ताचो संभ्रम दवरतो करूंक सांजेर 3:30 वरार सेंट जूड एसोसिएशन आनी ICYMच्या मुखेलपणाखाल फिरगजघरांक विविध खेळां पंद्याट आसा केल्यात. सुमेस्त फिरगजघरांनी व्हडा संख्यान हजर जावन ह्या खेळांत वांटेली जाय जाय म्हूण तुमचे लागीं हांव विनंती करता. मोगाच्या 9 सप्टेंबराच्या 15 तारखेर आयतारा म्हणजे येवच्या आयतारा 8 वरांच्या मिसा वेळार दुखी साहिबानेचें फेस्त संभ्रमीक तरान आमी आशानन करतले हांव. त्या देखून येवच्या आयतारा उडास दवरा एकच मीस 8 वरार, दुसरें मीस ना. 8 वरां दुखी साहिबांचें फेस्त आचरण करता. मिसा नंतर भुरग्यांक दोतोन आसा. त्या देखून कोणूय भुरग्यांनी दोतोन सुकोवंक आसा. दोतोन काड्डायची कित्याक म्हळ्यार ऑक्टोबर म्हयन्यांत दोतोन ना. त्या देखून येवच्या आयतारा दोतोन आसा पूण एकच मीस म्हणलें उदासान दवरचें. दुखी साहिबांच्या फेस्ताक तयार जावन सप्टेंबर 9 तारखे तावन म्हणजे फाल्यां तावन सोमारा तावन आयतारा पर्यंत 7 दिसांची साल्वी आमी चलोवन व्हरता. ह्या हप्त्यांत मिसां हर एका दिसा सांजेर 5 वरार आसतली. सकाळीं मिसां नात, सांजेर 5 वरार आसतली. सोनवारा सांजेर सदांच्या बरी 4 वरार मीस आनी मीस जाल्या उपरांत साल्वी आसतली. दुखी सैमीच्या साल्वे वेळार कोणायकी मुर्दोन दिवंक मोन आसा जाल्यार दिवची तांकां वाती त्या त्या दिसा मिसा वेळार आमी वांटतले. यात्रीक ह्या वर्साचें आमचें बिरगजीचें पत्र ह्या वर्साचो अंको तयार आसा. थोड्याच वेळान आमी हांगासर उक्तावन करतले. ह्या पत्राक तुमी दिल्ल्या साकराक आनी प्रत्येक जावन जायरातान दिवन कुमो केल्ल्या तुमचो सर्वांचो काळजांत उपकार बावरता. हें पत्र वेळार तयार जालां तर हाच्या फाटल्यान वावर केल्ल्या संपादक मंडळीच्या सान्यांचो आनी विशेश करून कळमीन नासतना वावर केल्ल्या संपादक मनेस्तीन शैला डिसोजा आमचे उपाध्यक्ष तिचो उपकार आठयता. तिका देव बरें करूं म्हणटा. ह्या हप्त्यांत गुरकारा मुखांत तुमकां एक एक प्रती आमी तुमच्या कुटुंबाक पावयतले. हांव आदल्या इतरा मिसाचेर जमो जाल्ले इस्मोल रुपये 16,150 आनी 4 रुपये तुमच्या उदार म्हणा तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. येवच्या आयताराची देवस्तुती चलोवन व्हरूंक सांजूद वाड्या घरांक. मंगळारा सकाळी 7:45 वरार तेस, 8 वरार मीस नोवेन आनी साक्रामेंताचें आराधन, 10 वरार कुमसारां, 10:15 वरार तेस, 10:30 वरार मीस नोवेन आनी साक्रामेंताचें आराधन, 12:30 वरार भक्तिकांक जेवण. जेवणाची मांडावळ करूंक ह्या हप्त्यांत मंगळारा वेलंकणी वाड्या घरांक. येवच्या आयतारा सांजे 4 वरार वाड्यांत जमत्यो ह्या परी आसात. वेलंकणी वाडो स्टॅनी सांगतेसाच्या घरा, नित्यदर वाडो सुनील मोरासाच्या घरा आसतली. आतां मोगाचें न्हू आयचो प्रधान याजक बाप विन्सेंट क्रास्ता आशिर्वादीत केल्लें नवें हांगासर वॉर्न मुखार हाडटात, वॉर्नांत घालता. एक ल्हान मागणें सेवच्या वेळार आमचे खातीर आमच्या कुटुंबा खातीर पाद्राप स्पॉन्टेनियसली करतलो. मिसा नंतर ह्या जाग्याच्या वस्तेघराच्या मुखार तुमकां ते वॉर्न बांदतले. थंय तावन तुमी स्टॉला कडेन वचून एक एक कोबू काडून उडास दवरा. वॉर्न ह्या जाग्यांच्या घरा मुखार बांदतात. थंयसर वॉर्न काडून गेल्या उपरांत आमचे पिरगजी जे स्टॉल आसा त्या स्टॉला कडेन वयचें आनी थंयसर तुमकां कोबू बांदतले. कोबू शिवडी खाण नितळ केल्यात. वॉर्न शेवल्ले लोटे खंयसर उडोवचे नाकात, बगर थंयसर दवरलेल्या वेस्ट बॉक्सान घालचे. सेंट जूड एसोसिएशनाचे सांदे आनी आयसीओएमाच्या सांद्यांनी वॉर्न आनी कोबू वांटूंक मांडावळ घालची. वॉर्न हांगासर आतां नवें घालून आमी आशिर्वादीत करता. ताच्या उपरांत उरल्यो कळोवण्यो मुर्दमाक वाती, कित्याक म्हळ्यार तांणी वॉर्न वोन तयारी करूंक आसा. त्या देखून ताच्या उपरांत यात्रिकाचें उद्घाटन आनी मुर्दमाक दान दिल्ल्यांक मानाचे वाती तशेंच नवें आमी हांगासर वांट्टले. प्रार्थुया. सर्गींच्या बोदयाळ बापा, तुजी परजा इजिप्तांत कश्टोवन आसतना मोयजेच्या मुखेलपणार तांकां सुटका दिले आनी बसयल्ल्या गांवांक वेता आसतना तांकां पांय भिजयनासतना नासतना तांबडा दर्यांतल्यान उतराशें केलें. तांचें पयण रानांत मरुभुमींत वेता आसतना तांकां खाण नातल्या वेळार मान्नां दिवन तांकां पोसलें. उदक नातल्या वेळार तांकां पियोंक खडपातान उदक दिलें. तांकां मासाचें जेवण मेळच्या बरें केलें. बापा, आज हें सगळें फिरगज एक कुटां म्हणल्या मनोभावान आज आमी नवें जेवंक वेता. हांगासर ह्या वॉर्नांत आमी हें भात घालून आशिर्वादीत केल्लें. आमी नवें जेवता आसतना आमचें सगळें फिरगज कुटां एक एका काळजाचें एका मनाचें जावन हें फिरगज बांदूंक आमी आसा, बांदून आसा. बापा, ह्या वर्णांचेर तयार केल्ल्या हातांचेर तुजी बेसांवां घाल आनी हें नवें आमी कुटाम फिरगज एक कुटां म्हणल्यार मनोभावान जेवता आसतना मुखल्या दिसांनी ह्या फिरगजेन आणखी चड एकवट माया मोग शांती समाधान सुख समृद्धी वाडोवन दी, चडोवन दी. बापा, ह्या वर्णांचेर तुजें बेसांव घाल. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. वॉलेंटियरांनी मुखार येवन वॉर्न व्हरून वयची. मोगाचें समेस्त आमी बसया. आतां यात्रीक पत्राचें उद्घाटन आमी करता. संपादक मानसी शैला, सह संपादक तशेंच हांगासर वेदिराच्या सर ह्या जाग्यांनी मुखार येवचें आनी ह्या पत्राचें उद्घाटन आयच्या कार्याचो प्रधान ह्या बाप विन्सेंट क्रास्ता करतले. आमी उरल्यांनी तांकां सांगात दिवचो. मोंती बेस्ताक स्पॉन्सर दिल्ल्यांची नांवां ताच्या पयलें आमचो कार्याध्यक्ष आतां मुखार येता मुखार येवन नांवां वाचून सांगता नांवां वाचून सांगतना मुखार येवन मान स्विकार करचो. मोंती फेस्ताक स्पॉन्सर्स फुलांक दान दिल्ले डोल्फी डिसोजा ल्हान फुलवाडो 10,000 रुपये, रोलविटा डिसोजा नित्यादरवाडो 5,000 रुपये, रोनाल्ड फर्नांडीस आनी कुटुंब पवित्र काळजवाडो 1,000 रुपये, रोल्फी डायना मस्करेनस मदर तेरेजा वाडो 1,000 रुपये, अनिल मस्करेनस वेलंकणी वाडो 1,000 रुपये, सेवरीन डिसोजा पवित्र काळजवाडो 500 रुपये, रितिका डेसा 200 रुपये. Band sponsor John Baptist D'Souza आनी कुटुंब नित्यादरवाडो 12,000 रुपये. कोबाक दान दिल्ले लुसी डिसोजा आनी कुटुंब पवित्र काळजवाडो 5,000 रुपये, जोसेफ सिंथिया सल्डाना नित्यादरवाडो 3,000 रुपये, गॉडविन मंतेरो आनी कुटुंब पवित्र काळजवाडो 3,000 रुपये, रोहिस्टान रीमा डिसोजा कॅनरा लायटिंग्स किन्नीगोळी 3,000 रुपये, सुनील मोरस आनी कुटुंब नित्यादरवाडो 2,000 रुपये, सिल्वन सिक्वेरा नित्यादरवाडो 2,000 रुपये, स्टेल्ला मिनेजस पवित्र काळजवाडो 2,000 रुपये, विजया लीना सिक्वेरा मदर तेरेजावाडो 2,000 रुपये, जेरम मार्गरेट सल्दाना मदर तेरेजावाडो 2,000 रुपये, लॉरेन्स आयरीन कुटिनो सान जूदवाडो 1,000 रुपये, हेरी रीमा कुटिनो सान जूदवाडो 1,000 रुपये, नॅन्सी डिसोजा ल्हानपुडवाडो 1,000 रुपये, एलिजा डिसोजा वेलंकणी वाडो 500 रुपये, रिचर्ड सिक्वेरा नित्यादरवाडो 500 रुपये, गॉडफ्री प्रेसी प्रिंटो आनी कुटुंब मदर तेरेजा वाडो 500 रुपये, जॉन फर्नांडीस आनी कुटुंब ल्हान फुलवाडो 500 रुपये, अनिता रेगो सांज जोदवाडो 500 रुपये, विल्फ्रेड मिरांदा ल्हान फुलवाडो 300 रुपये, फ्रांसीस कुटिनो सांज जोदवाडो 300 रुपये, ॲनी मेरी आनी कुटुंब वेलंकणी वाडो 300 रुपये. वॉर्न स्पॉन्सर ओसवर्ल्ड एमिल्डा पायस आनी कुटुंब ल्हान फुलवाडो 5,000 रुपये, गॉडविन मंतेरो आनी कुटुंब पवित्र काळजवाडो 2,000 रुपये, जेरी कुटिनो आनी कुटुंब सांज जोदवाडो 1,000 रुपये. इतर दान नावनाका कोडयाळ 10,000 रुपये, ग्रेस मिरांदा मदर तेरेजावाडो 5,200 रुपये, नोयल क्वाड्रस आनी कुटुंब नित्यादरवाडो 5,000 रुपये, रिचर्ड नजरेत मदर तेरेजावाडो 5,000 रुपये, नॅन्सी पिरेरा पवित्र काळजवाडो 5,000 रुपये, नावनाका वेलंकणवाडो 2,300 रुपये, हेलेन वास पवित्र काळजवाडो 2,000 रुपये, डेविड ल्हानफुलवाडो 2,000 रुपये, रॉडनी शरोन मंतेरो पवित्र काळजवाडो 1,000 रुपये, शरीन डिसोजा वेलंकणवाडो 1,000 रुपये, सेलोना मर्सी डिसोजा तोक्कोट्टू 1,000 रुपये, आमिश सल्दाना पवित्र काळजवाडो 500 रुपये, ब्रिजित सांतुमेर पवित्र नित्यादरवाडो 500 रुपये, इवन सांतुमेर किन्नीगोळी 500 रुपये. आनी कोणाची नांवां सुकोवन गेल्यार स्पॉन्सर दिले आनी येवन वातीकाण घेवच्यो. आतां मुर्दम दिल्ली नित्यादरवाडो एलरॉन शॉन वेगस 1, जोसेफ डिसोजा 1, रोलविट्रा डिसोजा 1, रिचर्ड डिसोजा आनी कुटुंब 1, सुनील मोरस आनी कुटुंब 4, अनिता रेगो 1, जोनाथन कुन्नूर 1, जोनाथन कुन्नूर 1, जास्पेर कुन्नूर 1, रिचर्ड सिक्वेरा 1, गॉडफ्री डिसोजा आनी कुटुंब 1, आश्विन आनी आयरन तावरो 1, सांजूदवाडो अनलिया कियाना कुटिनो 1, ईतन जोड मतायस 1, इलान जोशुआ मतायस एक, नोवा रिगन डिसोजा एक, आना डिमोला एक, जेरी कुटिनो आनी कुटुंब 2, फेड्रिक कुटिनो एक, आयरीन कुटिनो एक, लॉरेन्स आयरीन कुटिनो एक, हॅरी रीमा कुटिनो एक, मेबुल एस कुटिनो एक, रिहान रोड्रिगास एक, रिहान रोड्रिगास एक, पवित्र काळजावडो गोडिन मंतेरो आनी कुटुंब एक, किस्त कुएलो एक, डयाना कुएलो एक, केल्विन आनी मेलरिक एक, Kelvin Coelho, Roslin D'Cruz, Princeton Lobo, George D'Souza आनी कुटुंब, Francis Monteiro, Jude Roylan Rodrigues, Rizal Josvita Jovia Rodrigues, Ruel Wayne D'Souza, Leon D'Souza, Ethan D'Souza, Viana Coutinho, John Saldanha, Jade Zeo Saldanha, Rodfrey Sherwin Monteiro, Richard Monteiro आनी कुटुंब, आमिश सल्डाना, आयरीन लोबो आनी कुटुंब, जास्निया मर्सी मिनेजस, जोवियल शालोम मिनेजस, ग्लेन लियोन मिनेजस, जसलीन डिसोजा। वेलंकणी वाडो आलिस कुटिनो एक, जेनिफर कुटिनो एक, जोएल डिसोजा 2, नेल्सन डिसोजा एक, फेड्रिक डिसोजा, रॉयसन फेर्नांडीस, रिशन फेर्नांडीस, ग्रेसी कुटिनो। लालफुलवाडो डोनस कुटिनो, विल्फ्रेड मिरांदा, अनिका रोबेलो, जॉन फेर्नांडीस आनी कुटुंब, दीपक डिसोजा आनी कुटुंब 2, रोसी कुटिनो एक, रितिका डेसा एक, अल्फोन्स लियास आनी कुटुंब एक, मदर तेरेजा वाडो पॉल मिरांदा आनी कुटुंब 3, जेरोम मार्गेट साल्डाना एक, डायना बर्बोजा एक, थॉमस सिल्विया कुटिनो एक, गॉडफ्री प्रेसिपिंटो एक, लायरा एमिली फेर्नांडीस 2, डियॉन लेविन फेर्नांडीस 2, रोल्फी डयाना मस्करेनस एक, जॉयस फेर्नांडीस एक, ब्रदर जस्टिन दावडे एक, लीना डिसोजा एक, सुनील सोशिया पिंटो 2, निगेल मिरांदा एक, किशोर विलियम डायस आनी कुटुंब एक, मार्क डिसोजा एक, शेरविन डिसोजा एक, एजेकियल पात्रो एक। आनी कोणाची नांवां सुटल्यां जाल्यार मुड्डम दिल्ल्यान येवन वात काण घेवच्यो। आतां णव म्हणटा फाउंडर्स देवादीन मानदीक बापू जेकेब लोबो, देवादीन मानदीक बापू स्टॅनी आर पिरेरा, देवादीन श्रीमती एलिजा मिरांदा, देवादीन अमरो सिक्वेरा, देवादीन जोसेफ अप्पी सिक्वेरा, देवादीन डी जे मिरांदा, पात्रोन होलिसी, Mangalore diocese, Daniel Barbosa आनी कुटुंब Shirva, first class benefactors, Kinnoli parish, late Lawrence D'Souza आनी D'Souza Chelar Pakshikere, Ronald D'Souza Bombay, John Antony Fernandes Bangalore, Lauren D'Souza Shirva Kuwait, late Jacob D'Souza Kanganal, Pakshikere Saint Jude church building fund raising committee Bombay, president late Sylvester D'Souza, secretary A P Govias, joint secretary Lawrence Sequeira, Charles D'Souza Konganal, Seravo brothers Sankalkariya Kirem, Timothy D'Souza Bombay, L B Miranda Pakshikere, late Bernard Miranda. Pirgaj Golik Parishad हुद्दे हक्काचे संदे बाप अनिल अल्फ्रेड डिसोजा विगर, बाप लिओ वेगास वस्ते याजक, श्रीमती शैला डिसोजा उपाध्यक्षण, श्री सुनील मोरस कार्यदर्शी, सिस्टर शीबा कोयंताचे वडील, हुद्दे हक्काचे संदे अपोस्तिलेक आनी फिरगज घटकातावन श्री विन्सेंट पत्रावो आयोगाचो संचालक, श्रीमती प्रिस्ती पिंटो ल्हान क्रिस्तांव संचालकी, श्रीमती मार्गरेट सल्डाना सां विशेन पॉल सभा, श्री थॉमस कुटिनो कथोलीक सभा, श्रीमती मेबल आर कुटिनो तिसरी वॉर्द, Kumari Riya D'Souza ICYM, Shrimati Shaila D'Souza YCS सचातेक. हुद्द्याकाचे सध्या वाड्याचे गुरकार श्रीमती लुसी डिसोजा गुरकारन पवित्र काळजो वाडो, श्रीमती शैला डिसोजा गुरकारन वेळांकणी वाडो, श्रीमती सिंथिया सल्डाना गुरकारन नित्यादर वाडो, श्रीमती मेघना डिसोजा गुरकर्ण मदर तेरेज वाडो, श्रीमती सुनीता डिसोजा गुरकर्ण ल्हान फुलवाडो, श्री जेरी कुटिनो गुरकार सांजोद वाडो. वाड्याचे चुनायत संदे श्री जोकीम डिसोजा वेलंकणी वाडो, श्रीमती मनोरमा डिसोजा वेलंकणी वाडो, श्री रिचर्ड डिसोजा नित्यादर वाडो, श्री शांती फर्नांडीस नित्यादर वाडो, श्री थॉमस कुटिनो मदर तेरेज वाडो, श्रीमती दयाना मस्करैनस मदर तेरेज वाडो, श्री रोनी फर्नांडीस पवित्र काळजा वाडो, श्रीमती नॅन्सी पिरेरा पवित्र काळजा वाडो, श्री गॉडफ्री मिनेजस ल्हान फुलवाडो, श्रीमती फ्लोरिन मिरांदा ल्हान फुलवाडो, श्री विनोद कुटिनो सांज जुदवाडो, श्रीमती सविता डिसोजा सांज जुदवाडो. शिक्षा संस्थेचे प्रतिनिधी सिस्टर अबिका धार्मिक शिकपा संस्थेचे प्रतिनिधी नेमक संदे श्री डॉल्फी मिरांदा मदर तेरेजा वाडो, श्री सुनील मोरस नित्यादर वाडो, गौरव संदे श्री जॅक्सन सल्डाना पवित्र काळजा वाडो, श्रीमती कॅरल मेंडोन्सा ल्हान फुलवाडो. गुरकार गुरकारणी मुखार येवचे आतां खान घेवन बसल्या कडेन तर सकडां वांटचें एक एक नवें वेगीं. तशेंच संघ संस्थेच्या वडिलांनी मुखार येवन बसल्या कडेन सकडांक एक नवें वांटचें वांटून. मोगचनो निमाणे परत तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं आयचो संभ्रम इतलो अपुरबेन जाला जाल्यार हाका तुमी हरी एकलीं कारण जावन आसात. म्हाका कोबो 800 ऑर्डर करतना कोबाचें मोल सांगतना 26 27 हजार म्हणटाना हांवें चिंतलें इतले पयशे येतात गी म्हणून. पूण आतां निमाणें पळोवंक गेल्यार पेडसाचो खर्च न्ही मस्त उरतात कित्याक हें तुमचें उदार मन हर एकल्याचें तुमी ह्या फिरगस कुटुंबांत दाखोवच्या उदार मना खातीर आनी ह्या फेस्ता संदर्भे दिल्ल्या सगळ्या दाना खातीर हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर बाळोक मरयेचे आशिर्वादां मागता. तीस मोरी माय तुमकां आनीकय आशिर्वादांनी बरोवन दी, 100 वांट्यांनी प्रतिफल दिवन दी तुमच्या बऱ्या मनाक आनी सदांच तुमच्या कुटुंबांत ती तुमच्या सांगाता रावन तुमची सगळ्यांची जतन करून दी म्हणून हांव आयचे दिसा तुमचे खातीर सगळ्यां खातीर मागता. आनी परत ह्या संभ्रमान वांटेली जावन आयचो संभ्रम दोरतो गेल्ल्या तुमकां सगळ्यांक हांव एकाच उतरान देव बरें करूं म्हणटा. मगोचें आतां निमाणें गीत गायन मंडळी गायतात. निमाणें गीत जाल्लेंत आमी आमसोरचेनाक आमी वस्तू बरें करून सुदारचेना मोगान आमी आयल्या. तेरे करून भायर ह्या जागांच्या घरा मुखार थंयसर तुमकां वॉर्न बांदतलें नवें घाल्लें. ताजे उपरांत थंय नॉन स्टॉला कडेन वयचें. हर एकल्यांनी एक एक कोबू कान घेवचो. कोबू इल्ले मोटे बारीक आसात तेरे करून सुदारचें गोत्ता आमकां. ह्या वर्सा मस्त पावस जालो, कोबू खंय नात, तेरे करून मेळिल्लो एक आशिर्वाद म्हणल्यार आमी घेवचें आनी तो कोबू कान घेवन बऱ्या मनान आमी घरा वयचें. सुमेस्त आमी उबे रावया, निमाणें गीत गायन मंडळी संगी गावया. देवाची बेसावां परत आमी मागून घेवया. मोगाळ मोगाळ भाव भयणीनो, आमकां सट्टांक फेस्ताचे शुभाशय पटयले, पूण तुमच्या विगाराक फिरगज ह्या जाकाक कोणेय शुभाशय पाठोवंक नात. देखून तुमच्या सर्वांच्या तर्फेन, आमच्या ह्या जागांच्या तर्फेन मनादीक बाप अनिल डिसोजाक ह्या फेस्ताचे मागण्या बरीत शुभाशय हांव पाठयतां. तांकांय मोरी माय तिच्या गोपान सदांच सांबाळून धरून दी, राखून दी आनी सांबाळून दी. पाद्राप जावन आमी 20 वर्सां जालीं. 20 वर्सां उपरांत म्हाका ह्या फिरगजेंत येवन मीस भेटेचें जाल्यार म्हजो तो सांगात ते पाद्राप फिरगज याजक वा विगार जावन हांगासर येयचें पडलें. देखून म्हाका हांगासर आपयल्ल्याक हांवें तक्षण जायत येता म्हणलें. काम जायत्यो राटावळी आसात जाल्यारय ताणें आपयल्ल्याक वय 20 वर्सां उपरांत पयल्या फावटी म्हाका पक्षीकेरे इगर्जेंत येवन ह्या पूण थळार हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक अवकाश मेळ्ळो आनी अवकाश करून दिल्ल्या फादर अनिलाक आनी कालच सांजेर हांव आयिल्लो सांगात दिल्ल्या फादर लियोकी देव बरें करूं. सहा भेटवणी केल्ल्या पाद्र्या बाकी हांव देव बरें करूं म्हणटा. सुमेस्तान बरें फेस्त. Have a wonderful day. मोगाचें न्हू बाप क्लेमेंत आमचे संगी आसा, तांणी मुखार येवन हो आमचो मान स्विकार करचे म्हूण पाद्रा लागीं उपकार मागता. बाप क्लेमेंत क्वाड्रस. कोणाक नवें परगांवाक वा दांड दिवंक जाय आनी कितेंय तुमकां गरज आसा जाल्यार हांगासर आसा दराळ मापान व्हरून वयशेर कांय प्रॉब्लेम ना. तर कोणाक चडताव जाय जाल्यार आतां तुमी घेतिल्लें पावना जाल्यार मागीर तुमी व्हरून वयचें. आमी निमाणें गीत आमी घेवया. मोगाचेनो आज आल्तार इतल्या पुरब्यान फुलांनी सोंपता जाल्यार एका नित्य दरवाडेच्या मनीस 3 फुलां सगळीं दान दिल्यान तिसोय आमी नांव नाका म्हळां. त्या देखून परत तिकाय आनी तेंच्या कुटुंबाक देव बरें करूं म्हणटा तांचेर आशिर्वाद मागता. मोगाळ पुता सोवे आमकां मोरी आशिर्वाद देव आमकां. बगेवन गुस्साचे कुरवे नारंक आमचे देवा आमच्या दुस्पनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमीन. सांजूता देवा.